Gentlemen, तुम्ही आयले म्हणून सारखे आम्ही हिंगा खुशाल आहा, but it's very convenient for me as a sick person to be in air condition. You should have been somewhere like Azad Maidan. Next time, do this better. I expect the traffic inspector to do this type of seminars or public thing in the open air. Thank you. I'm a social worker from the beginning. Before Mubin Godin was the Youth Congress president. It doesn't matter. But I am a social worker still today, at my age, but never been an official member of any party. I tell you, I was the first one to suggest about traffic to when Governor Jacob was here in 1998. And I suggested him the traffic jinx which is still there today, 22 years hence, at Chimbel, Mill Rock Junction. The traffic was going via Idris Rodriguez's house. Advocate is here. And I was suggesting, I was coming from Sunstream to Panjim School College, and we were having bottlenecks there. And I suggested that if there is a fire around Idris Rodriguez's house, what could happen? Of the tankers coming, and there is one way. Actually, it's a one-way road. But Governor Jacob suggested me to traffic inspector and IGP here. Inspector Lutliker is the only one who was still around here as he's retired. He's from Mala, and he was there. I had a group of inspectors in IGP, and because Governor Jacob gave me the cheat to speak to them, traffic management. Okay, 1999, the new government formed. Then 2001, 2002, another government formed. Suggestion that Parikar took initiative to build that highway. And he did it in the jinx of, very short time, 75 days, the hill rock was broken and the way was made. Suggestion is the traffic thing. Sorry. Yeah, coming suggestion like public like us can suggest and improve the traffic better than all the schemes that we are having. Bottlenecks and whatever they have discussed here. But I suggest, there is one suggestion I want to try to tell, apart from the black spots, that now see, most cases are like short people like us, scooter people, they get in the truck. Why they get in the truck and they break their head, even if they're wearing helmet, and they die? Because the vehicle design of the truck is faulty. It has to have a grill behind and forward so that even if there is a crash, they don't die, they don't go under the wheels. This is very important. It's not a laughing matter. This is very serious. Most of the cases, children are dying of these things. Okay? And this is very important. Thank you. Thank you. Thank you, Dharmesh, also, because he has suggested, and I appreciate him when he made one-way traffic. Everything. He knows it. Thank you. सगळ्यांक परतून एक कळकळीची रिक्वेस्ट करता की फक्त सजेशन दिवचे, कांयच तुम्ही सांग नाका. तुमचें नाव सुद्दां हांव सांगता. डायरेक्ट तुमचें सजेशन दियात आनी मागीर तुमी चलात. महेश जयसिंगराव राणे, एडवोकेट महेश, आणि मागीर दिलीप प्रभुदेसाय, ताच्या उपरांत अनंत अग्नी. थँक्यू. हांव चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद करता की तेंच्यांनी आमच्या सारकेल्या सगळ्यांक हांगा आफोवन ही संदी आमकां दिली. म्हजो पयलो पॉयंट आसा, रोड बँकिंग इज नॉट प्रॉपर. रोड बँकिंग जे आसा तेका लागून मॅक्झिमम एक्सिडंट गोंयांत जाता. डिझायन ऑफ मोटर व्हेकल अँड मोटरसायकल सेफ्टी मेजर्स भितून ना. कित्याक आतां जर तुमी पळयशात प्रत्येक तरेतरेचे मॉडल येता आनी ते मॉडल जर पळयत जाल्यार पयले सीट आनी फाटले सीट हेज्या मदीं खूब सारकें म्हणजे फर्स्ट फ्लोराचेर आसलेल्या भशेन फाटले सीट दिसता, पिलन रायडर अशी परिस्थिती आहा. आनी तेका लागून जेन्ना तूं खंयचे तरी गाडयेक डम जाता तेन्ना ते फाटलो मणी उसळोन पडटा.
एनफिल्ड अशी गाडी आहा मोटरसायकल, तेचेर आजून पासून उसळून पडलेलो एकूय मनीस जावंक ना आजून पासून. तेन्ना ती डिझायन जी आसा मोटरसायकल किंवा मोटर व्हेकल ती प्रॉपर आसूंक जाय, ती सेफ्टी मेजर तेचेर आसूंक जाय, ती खरी आमच्या भारतीय रोडाचेर चलपा सारकी आसूंक जाय. आनी ती स्टंट करपाक किंवा आनी खंयच्या गोश्टीक लागून ती मोटरसायकल आसची न्हू. मोटरसायकल जावं व्हेकल 4 व्हिलर आमी वापरतात ती कन्विनियन्साक हे ध्यानान दवरून आमी गाडी चलोवंक जाय. हेडलायट मोटर व्हेकल आनी मोटरसायकल आतां तरेतरेच्यो लायटी येयल्या हेडलायटी, आनी ताका लागून ते 5-10 मिनटां तरी तुमकां दिपकोंक जाता. ती इतके कलरींग लायटी येयल्या, ब्लू येयल्या, रेड येयल्या, तरेतरेच्यो लायटी भितून घालता आनी कंपनीक एलोजन घालता कित्याक बरें दिसूंक जाय म्हणून. पण तेचे जे लायटी जी आहा तो रस्तो दिसपाक लागून लायट आसूंक जाय, ती लोकांच्या दोळ्याचेर पडपाक लायट आसूंक जायना. ताका लागून सुद्दां ते डिझायन करतना त्या पद्दतीनूच जावंक जाय, जेणे करून हांगा RTO आनी ट्रॅफिक सेल तेंच्यांनी ह्या गोश्टीचेर लक्ष दिवचें. मागीर स्पीड ब्रेकर हे स्टँडर्डायज जावचे. म्हाका उगडास जाता की व्होणा हांगा स्पीड ब्रेकर आसलेलो आनी थंय एक जाणटी बायल फाटसून बसलेली, ती त्या स्पीड ब्रेकराक लागून मेली. म्हणजे थोडे स्पीड ब्रेकर अशे आसा की जे गरज नासतना स्पीड ब्रेकर आहा तेंची हायटूय बरी व्हडली आसा आनी ताका लागून कितें आसा एकदां झप करून तुका पेंट न केल्या कारणान तो स्पीड ब्रेकराचेर तो पावलो की झप करून फाटलो मनीस उसळटा आनी ताका लागून एक्सिडंट जाता. दुसरी आसा मोटर व्हेकल ड्रायव्हिंग रेग्युलेशन 2017 हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. सेक्शन 1 to 40 सेक्शन आसा. म्हाका तरी दिसना आतां जितके पोलीस ऑफिसर ड्युटीचेर आसा तेंच्यांनी हे रेग्युलेशन वेवस्थीत वाचलां, कित्याक ही गरजेची आसा. कित्याक हेतून टोटल ड्रायव्हिंग कशें करचें, कशा पद्दतीन करचें, सायन बोर्ड खंय आसचे, कशें आसते, रस्तो कसो आसतो, डिस्ट्रिक्ट रोड म्हणजे कितें, स्टेट रोड म्हणजे कितें, विलेज रोड म्हणजे कितें, हे सगळ्या गोश्टी भितून नोटिफाय केल्लेले आसा. आनी ताका लागून हे जे रेग्युलेशन आसा हे रेग्युलेशन वेवस्थीत त्या पद्दतीन जावचें. मागीर रुल्स एंड रेग्युलेशन रिक्वायर्ड सिलेबस जो आसा ते 1st स्टँडर्ड ते 10th स्टँडर्ड पर्यंत हे स्कूल सिलेबसान ह्यो गोश्टी येवंक जाय. जशें एनवायरमेंटाच्यो गोश्टी येवंक जाय, तश्योच ट्रॅफिक रुल्स रेग्युलेशनाच्यो गोश्टी थंय येवंक जाय. म्हणजे सुरवाती पासून ताका दिसोंक जाय बाबा आपूण जेन्ना 18 वर्सां जातलो तेन्ना ही व्हेकल चलयतना जावं मोटरसायकल चलयतना कशा पद्दतीन हांवें चलोवंक जाय. आनी ताका लागून ह्यो गोश्टी जर सुरवाती पासून आमच्या आंगवणी येयल्यो जाल्यार त्यो गोश्टी सोंप्यो जातल्यो. मागीर पब्लीक आनी कमर्शियल व्हेकल आसा पळय ताका फिटनस सर्टिफिकेट जे दिता ते योग्य पद्दतीन व्हेरीफाय करूनच ताका फिटनस सर्टिफिकेट दिवपाचें. कित्याक पॅसेंजर आसा लोंबकळत ते गाडी बसीचेर चलता, थोड्यो बशी सारक्यो तेंचे स्ट्रक्चर सारकें नासता आनी सस्पेन्शन सारकें नासता. अशा पद्दतीन भरपूर पॅसेंजर भरून ते स्टुडंट आसता, भितून बाकी जाणटी बायल आसा, अशी लोंबकळत त्या बसीसून येयले वयता. पण ताका जर त्या बस रस्त्यार चलोवपाक जर ती फिटूच ना जाल्यार ती बस टोटल रिजेक्ट करची, हेची काळजी ऑथॉरिटीन घेवची. मागीर स्ट्रे कॅटल आसा, मागीर ट्रॅफिक पोलीस RTO. आतां हेतून 2 गोश्टी आसा. एक लायसन ना, मागीर तुका इन्शुरन्स ना, पोल्युशन सर्टिफिकेट ना, ताका लागून चलन दिलं वयता. पण म्हाजें कितें आहा, ह्यो गोश्टी आसा ह्यो फेटल एक्सिडंट जावचे न्हू म्हणून हेल्मेट घालूंक ना, फेटल एक्सिडंट जावच्यो, एक्सिडंटूच जावंक जायना. ताका लागून जी प्रिकॉशन आसा ते म्हणजे कितें आसा, दाव्या सायडीन ओवरटेकिंग आतां सारकें रँडम केल्लें वयता, दाव्या सायडीन ओवरटेकिंग जाता, तें ओवरटेकिंग स्टॉप जावंक जाय, ओवर स्पिडींग स्टॉप जावंक जाय. मागीर परत लेन, एका लेनीन शिस्तीन गाडी जर चलयत जाल्यार एक्सिडंट जावपाचो संभव कमी आसा. आनी ताका लागून ह्यो गोश्टी सगळ्यो जर आमी वेवस्थीत पाळीत जाल्यार म्हाका दिसता एक्सिडंट आमी जे 200-250 जे आंकडो आहा तो आंकडो आमी 0चेर हाडूंक शकता. धन्यवाद. थँक्यू. थँक्यू. दिलीप प्रभुदेसाय, अनंत अग्नी. दिलीप बाब प्रभुदेसाय आनी हांव अनंत अग्नी आमी दोगूय जाण एकाच संघटनेक रिप्रेझेंट करतात. म्हणजे दिलीप बाब म्हणपालो टायम सेव करपाच्या नदरेंतल्यान हांव एकलो चलय म्हणून. मार्ग ट्रस्ट ह्या संस्थेचे वतीन आमी दोगूय जाण आयज ह्या सभेक उपस्थित आसात. हांव फक्त म्हजे मुद्दे आसा तितलेच मांडटा. सगळ्यांत पयली गजाल म्हणजे रोड जो ट्रान्सपोर्ट आसा, रोडाचेर जो भार आसा तो कमी करपाच्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता गोंयांत जे हेर येरादारी पर्याय आसात ते आमी ताचो विचार करपाक जाय. देखीक काणकोणच्यान जर म्हाका पणजी येतलो जाल्यार म्हाका रेल्वेचो पर्याय आसा आनी म्हाका गरज पडली जाल्यार सरकारान इनिशिएटीव घेवन वॉटर जो रूट आसा ताजोय उपेग करपाक जाता. त्या नदरेंतल्यान सरकारान विचार करचो असो म्हाका दिसता. दुसरी गजाल, लायसन्स जेन्ना काडटात तेन्ना ड्रायव्हिंग स्कुलांतल्यानच ट्रेनिंग घेवन फुडें लायसन घेवपाक जाय अशे तरेचो एक रूल आसा. पण तो रूल जाय तसो फॉलो केल्लो दिसना.
कारण गोंयांत नंबर ऑफ ड्रायव्हिंग स्कूल्स ही खूब कमी आसात. तांचे कडेन जो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या एक्टां भितर जी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय म्हणून हें केल्लें आसा स्पेसिफाय, तें तांचे कडेन नासता. तो सिलेबस जो तांणी फॉलो करपाक जाय म्हणून बरयल्लें आसा, तो सिलेबस सारको फॉलो जाल्लो दिश्टी पडना. आनी दिसाक जे नंबर ऑफ लायसन्सीस इश्यूड आनी टोटल नंबर ऑफ ड्रायव्हिंग स्कूल्स ही जर हांचो जर ताळमेळ पळयलो जाल्यार तो सारको बसना. म्हणून म्हाका दिसता की शासकीय पावंड्याचेर सुद्दां म्हालांनी ड्रायव्हिंग स्कूल्स स्टार्ट करपाची गरज आसा. दुसरें, बोरये सारक्या गांवांत जंय रेग्युलरली ट्रॅफिक जाम जाता, अशा वेळाचेर पर्टिक्युलरली हांव पळयतां की बायकान वचपी जे लोक आसतात ते खूब फास्ट वचपाचो प्रयत्न करतात, कारण ट्रॅफिक जाम जाल्लो आसता. तातूंतल्यान आनीक ट्रॅफिक जाम जाता आनी खुबशे एक्सिडेंट पर्टिक्युलरली टू व्हिलर्सांक थंय जाल्ले दिश्टी पडटात. आनी म्हणून आमचे त्या सुवातेर जर ट्रॅफिक पुलिसांची संख्या जर वाडयत जाल्यार खूब प्रमाणात म्हाका दिसता त्या सुवातेर जे तसले सुवातींनी एक्सिडेंट जातात ते कमी जावपाक शकतात. ट्रॅफिक पुलिसांची जी संख्या आसा, द टोटल ट्रॅफिक पुलीस पर्सनल्स इन गोवा ही एकूण व्हेकल्सांच्या नदरेंतल्यान खूब कमी आसा. इफ आय एम नॉट रॉंग जाल्यार एक पुलिसाच्या फाटल्यान जवळ 1,500 ते 2,000 व्हेकल्स पडटात. आनी म्हणून ट्रॅफिक पुलिसांची संख्या खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाची गरज आसा. ट्रॅफिक पुलिसांचें काम हें फायन कलेक्ट करपाच्या जाग्यार लोकांक मोटिवेट करप हें जर जालें जाल्यार चड बरें जातलें. हांव सादें एक एग्जांपल सांगता. अटल सेतूचेर ऑपोजीट सायडीक ट्रॅफिक पुलीस रावतात आनी टू व्हिलर्सांक तालोवन दितात. इन्स्टेड ऑफ दुसऱ्या सायडीन रावन चलन दिवपाच्या जाग्यार जर पयलीं सुरवातेकूच रावन जर सांगलें की बाबा हांगा हेवटेनच्यान वचपाक मेळना म्हणून, जाल्यार ताजो चड फायदो जातलो. म्हणून ट्रॅफिक पुलिसांनी म्हाका दिसता की इन्स्टेड ऑफ फायनींग एज्युकेटींग हें जर हें दवरलें जाल्यार चड ताजो फायदो जातलो. रस्त्यांचो अंदाज येना वाहन चालकांक आनी ताका लागून जायते अपघात घडटात. अश्यो खुबश्यो गजाली घडटात. आनी काणकोणा पयर आमचो एक अपघात घडलो, जातूंतल्यान एका लेनींतले व्हेकल दुसऱ्या सायडीन वचून जवळ 4 जाणांक जीव सोडचो पडलो. सो डिवायडरांची जी हायट आसा ती वाडोवची आनी नवें हॉट मिक्सिंग करता आसतना ओल्ड जे हॉट मिक्सिंग हें जो आसा लेयर जो आसा तो काडपाक जाय. तो जर काडलो ना जाल्यार हॉट मिक्सिंगाचो नवो लेयर सारको जायना आनी ताका लागून खुबशे अपघात घडटात. PWD खात्यान खेरीतपणान ताजेर लक्ष दिवचें अशें म्हाका दिसता. एक महत्वाची गजाल एज अ हेडमास्टर ऑफ एक स्कूल मडगांवचे रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर, म्हाका दिसता की भुरग्यां मदीं जसो म्हज्या पयलींच उल्लेख आयला की भुरग्यांक एक रायट एजीचेर जर एज्युकेट केले ट्रॅफिक रुलाच्या संदर्भात, जे मार्ग अभियान ज्याचो हांव सदस्य आहा, मेंबर सेक्रेटरी आहा, गुरुनाथ बाब केळेकरान सुरू केल्लें की गांवांनी वचून शाळांनी वचून थंयच्या भुरग्यांक एज्युकेट करपाचें आनी तांच्या माध्यमांतल्यान मागीर पब्लिकाक अवेअर करपाचें, एज्युकेट करपाचें तें जावपाक जाय. मार्ग ट्रस्टान हाजे पयलीं 40 स्कुलांनी सिवीक क्लब स्टार्ट केल्ले. जवळ 4-5 वर्सां आमी ते चलयले, पूण कांय कारणा खातीर कोविडाच्या पिरियडांत ते बंद करचे पडले. जर शासनाचे आमकां जर सपोर्ट मेळटा जाल्यार ते परत फक्त 40 स्कुलांनी न्ही, गोंयच्या 400 स्कुलांनी ते सुरू करपाची तयारी मार्ग ट्रस्टाची आसा. भुरग्यांक एज्युकेट जर करत जाल्यार भुरगे पालकांक एज्युकेट करतात, आपल्या फॅमिलीक करतात, आपल्या परिसरांतल्या लोकांक करतात, अशे तरेचो अनुभव आसा. ट्रॅफिक डिपार्टमेंट करताच भुरग्यांक एज्युकेट करताच, पण धर्मेश बाब आसा, प्रबोध बाब आसा, ते तशी तकालस घेतात. पूण स्कुलांनी सपोज सिलेबसाचो भाग जर जालो, तांकां भाग जर जालो, तांकां एक पिरियड जर अलॉट केले जाल्यार म्हाका दिसता ताचो चड फायदो जावपाक शकता. म्हालांनी जिल्लो पावंड्याचेर म्हाका दिसता कांय रिस्पॉन्सिबल अशी सिटिजन्सांक घेवन जर थोडी कमिटीज जर काडल्यो आनी तांकां जर ऑथॉरिटी दिली रेग्युलरली ट्रॅफिक डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन त्या वाठारांतले, कारण प्रत्येक एरिये भितर वेगळे वेगळे प्रस्न आसतात ट्रॅफिक रिलेटेड, जाल्यार म्हाका दिसता खूब प्रस्न सुटावे जावपाक शकतात. मुख्यमंत्री आनी हेर मंत्र्यांनी बरो इनिशिएटीव घेतला आनी मार्ग ट्रस्ट तुमचे बरोबर सदांच आसा आनी एक्सपेक्ट करता की शासनाचो सपोर्ट जसो बाकीच्या NGOक मेळटा तसोच आमच्या मार्ग ट्रस्टाक जर मेळ्ळो, खुबश्यो गजाली करपाची उमेद आसा, त्यो करपाक आमी शक्य जातलें. देव बरें करूं. देव बरें करूं अग्निबाब. फुडें येता सुरेश नायक आनी ताच्या उपरांत चंद्रशेखर उसगांवकर. Good morning, everyone. I'm Suresh Naik from Nis Goinkar NGO. पहिले आमी सांगपाक पळयता ते रूट कॉज, सगळे एक्सिडेंटचे खबर उलयता, पण रूट कॉज खंयच्यान स्टार्ट जाता? रूट कॉज ऑफ दिस एक्सिडेंट्स. द ड्रायव्हिंग स्कूल एजंट्स गिव्स लायसन्स बाय टेकिंग एक्स्ट्रा मनी and without driving test.
हे टेस्ट दिनासतना एजंट आहा ते पयल्यान पयशे दिवन लायसन दिता भुरग्यांक. सो एक पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाक जाय फॉर इश्यूइंग ड्रायव्हिंग लायसन्स. If the driver makes accident within 3 months, and obtaining license, without obtaining driving license, the driving school and the issuing authority need to question. Oh, issuing authority sign करता, त्या question करपा बाबा हे 3 महिन्या भितर लायसन दिलें आनी एक्सिडेंट घडलो, कित्याक घडटा? की हे पयशे दिवन लायसन घेता. सो तें बंद जावपाक जाय. हें आमचें ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान मातशें फोकस दिवपाचो RTO ऑफिसर. Second, RTO should not register motor vehicles on a person name if he is not having a valid driving license. भुरग्याकडे लायसन ना पण गाडी आसता, ते भायर वयता, ते आवय बापूय रजिस्टर करता, नांवार गाडी काडटा आनी भुरगीं बिंदास चलयता लायसन आसतना आनी एक्सिडेंट घडटा. हें बंद जावपाक जाय. RTO should physically inspect the fitness of the tire of the vehicle. RTO वयल्यान इन्स्पेक्शन करता, पूण गाडयेचे टायर जे आहा पळय ते मेन कॉज ऑफ द एक्सिडेंट्स. बिकॉज दे डोंट गिव यू ग्रीप. ग्रीप नासतना ब्रेक मारता आनी एक्सिडेंट जाता आनी मागीर तो ब्रेक फेल जाले, हें जालें म्हूण एक्सक्यूज आसता. सो इन्स्पेक्शन जाता तें टायराच जावपाक जाय. दिस इज फॉर RTO. Now for traffic. Road traffic signs are not properly visible at many places, need to be inspection and audit every month by the local police along with the PWD. Signage लायले म्हण जायना, ते विजिबल आसपा जायो आनी ते ऑडिट करपा जाय एवरी मंथ. पूण हें घडना आमचे कडेन. Traffic Department to update traffic management plan for the city and highway showing signages, speed breaker, signal lights, pedestrian crossing, etc. I'm Munta. Road safety management. Do we have a road safety management plan? Can I see it? आमच्याकडे हा? We are talking about road safety. But do we have a safety management plan? And whether it has been reviewed after every accident? No. म्हाका कोणी सांगचें आहा म्हणून रोड सेफ्टी प्लॅन. वी डोंट हॅव इट. आमी उलयता रोड सेफ्टी, बट वी डोंट हॅव अ प्लॅन. सो वी शूड हॅव अ प्लॅन. दिस इज मेन. Plan is required. If you don't have a plan, you don't know how to do the planning. The officers don't know how to go. So that is required. That we don't have. Overloading of motor vehicles can cause accidents. You see, every time the overloading, buses are overloading, trucks are overloading, that make accidents. So we have to stop that. Our policemen are doing perfect duties, but still we have to improve and stop that vehicles. Traffic police vehicles monitoring every signal. So we should keep our traffic police vehicle at every signal during the peak hours of offices and schools. This is not happening. At least the vehicle is parked near the signals. The people know they should not cross that red signal and make an accident. So that is not happening. One more thing. The government order P number 38/96 PWNT dated 3rd February 1996. The speed of the vehicle is restricted on the basis of government order and is applicable to all including Chief Minister and the State Minister. In city, 40 km/h, schools and institutes, 25 km/h, and other places, 70 km/h. But are we following it? People are just following it. But I request our ministers and Chief Minister to inform their drivers, they're not Formula One racing drivers. They should follow this instruction, this is order given by the government of India. So this has to be implemented. Now comes to PWD. Yeah, this PWD, just. Street lights. However, street lights, the illumination on the road to record with a lux meter. So ever anybody has done the recording of the light with a lux meter? How much the light is available on the road? No. PWD has done? No. The PWD passed the ball to traffic cell. Traffic cell says PWD, this is what's happening. They should check the lux meter. The reading they should require 40 lux on the national highway, 30 lux on the state roads. But that has not been followed. Digging off a road without providing proper signages, barricades, supervision, and the traffic diversion cause accidents. This is what's happening by PWD. PWD, without informing the traffic cell, they just go and dig those roads.
and leave it open for the accident to take place. So that has to be stopped. So whenever they have to take permission from PWD, they have to take permission from traffic cell also. Then only we can improve this accident. We can stop accidents to take place. Road designs. After every accident, proper survey has to be done by the PWD along with the traffic department. Due to the weather condition in Goa, roads become uneven every time. To avoid these accidents, we have to do survey. Are we doing it? We are talking big things about the safety. But are we doing a survey after every accident? No. Why it happened? Anybody is inspecting? No. We say we can have a consultant here, we have a consultant there. There's nothing. No consultancy. Even we don't have a quality control for the road. Quality control department for the road. They don't have it. Some road safety officers to be appointed. Yeah, last thought. Some road safety officers should be appointed and they have to report directly to the Home Minister of the state on a contract basis. Or some NGO should be given power to monitor the violator. So, if they cannot afford to give a power to appoint a safety officer, road safety officer, they should give a power to the NGO. Some NGOs are ready to work, like our Nisgwankar NGO. We are ever ready to work in any department. One last, we have a W barriers, the highway authorities. The W barriers should be installed all over the highways because most accidents happen due to these W barriers. There's no W barriers that the vehicle toppled and people die. So W barriers are not half the portion the W barriers are there, half the portion no. So barriers should be all over the highway. It has not been happening. Okay. Second thing I want to tell Ms. Mohin Bab, the signage is on the center of the road in Dabolim and other advertising hoarding. That has to be sideways. No, as per the highway guidelines, that has to not be on the center. They have to, because people are getting obstruction. Because when people pass, they're going to Bangalo, they see that location sign or advertising. So the time limit, and then the accident caused place. And that happened. Okay, near the Hansa gate also, and the further also it happened. So that has to, and beside both the side, 4 meters distance, 4 meters. This is very important, which nobody knows. Yeah. Next person, my person also, I can adjust, no problem. Okay. So 4 meters distance as per I am deciding from the highway. पण त्या कितें जाता आमी तेकयता कोण गाडो घालता कोण आनी कितें घालता आनी जेन्ना आमची व्हेकल फुडलो टायर फुट्टा तेन्ना ड्रायव्हराक ती कंट्रोल करपाक जायना सो तो डिस्टन्स दवरलेलो आसता एमर्जन्सी डिस्टन्स केन्ना ब्रेक डावन जालो टायर पंचर काडपाक बी दवरलो आसता आनी गाडी कंट्रोल करपाक जायना ते कॅन कंट्रोल अप टू दॅट एअर बिकॉज आफ्टर दॅट देयर इज अ डब्ल्यू बॅरियर सो दॅट इज नॉट हॅपनिंग इन गोवा and you talk about accidents happening. We don't have a safety management plan. First, put up the safety management plan and then come up with this. Okay? We are ever ready to help the government to do this. Thank you very much. Chandrasekhar Usgaonkar and Dilip Naik. Sir, as it is from same NGO, please restrict your speech. Please, only 2 minutes. हॅलो म्हाजें नांव चंद्रशेखर उसकेकर हांव फक्त 2 सजेशन दितलो आनी ती म्हणल्यार रोडाच्या दोची सायडीक जी झाडां आसता ती हांव कापपाक 2 फावटी पंचायतीन गेलो तो सांगता हायवेक सांग म्हणून आनी हायवे सांगता पंचायतीन करपाचें काम म्हणून ते पयलू कशें तेंच्यांनी हायवे जो आहा थंय एक मॅनेजमेंट प्लान करूंक जाय कित्याक हायवेचेर एक नंबर आसा तो कोण करतलो आमी कोणाक कॉल जाता पळय ती झाडां वाडली आनी एक्सिडेंट जाता आनी एक्सिडेंट कितें जाता ती जेन्ना झाडां वाडली म्हणटकीर ती खावपाक गोरवां येता आनी ती गोरवां सडनली भायर सरता आनी तेन्ना एक्सिडेंट जाता हो पयलो पॉयंट दुसरो पॉयंट असो आहा आमी तुमी गोंयांत खंयसरी पळयात जे क्रॉस रोड आहा स्कूल आहा कितें तर जंक्शन आसता थंय बस स्टॉप आहा बस स्टॉपार भुरगीं देंवता सायडीक वयता फुडल्यान गाडी एक्सिडेंट जाता तर ते बस स्टॉप मातशें मूव करपाक जाय म्हणजे जंक्शनाचेर नाका रावंड पेटाकडे जावं नाका MS कॉलेज वाड्या जावं हायवे कालांगुटसान येतना खंयसर बस स्टॉपा कडेच आसता जंक्शनाचेर 4 रोडाचेर
ती मागीर 2 सजेशन आहा ते रोडा कडेन जी बस स्टॉप्स आहा आमच्या हायवेचे जंक्शन ती नाका मातशी मूव करपाक जाय इतकें म्हाका सांग थँक्यू. थँक्यू. दिलीप नाईक, प्रेसिडेंट, रोड सेफ्टी फोरम. हॅलो. फर्स्ट ऑफ ऑल हांवें जी सजेशन हाडल्या ती हांव SP ट्रॅफिकाक हँड ओवर करता बिकॉज देर इज अ कन्स्ट्रेंट ऑफ टायम. हांवें हाजेर हो डॉक्युमेंट जो आसा आनी PPT आसा म्हाजे कडेन 10 पॉयंट आसा, फक्त 10 पॉयंट आनी PPTचेर तेच 10 स्लायडी आसा. आतां पर्यंत जेणी सजेशन्स दिल्या ती सजेशनां सगळ्या हातून आसा आनी आतां फुडें दितल्या पळय तेवूय बी हातून आसा. आय रिस्पेक्ट सगळ्यांची सजेशन कारण हांगा लोक जे आसा हे सादे लोक ना. हे दिसता हे सायडीक दोन पब्लीक दिसता हे सादे लोक ना. हेणे केन्ना तरी रस्त्यार कोणाक एक्सिडेंट जाल्यार ताका CPR दिला, कोणाक तरी गाडयेन आपले घालून हातून पावयला म्हूण तेंचे काळजांचे ते जेन्ना उलयता आनी बोवाळ घालता सो दिसता ते काळजांच्यान येता. हांव जेन्ना उलयतना म्हाज्या आंगार कांटो येता आनी ते इन्सिडंट म्हाज्या दोळ्या फुड्यान येता. म्हाज्या फुडल्यान 21 वर्सांचो भुरगो पडून ताका हांवें कसो CPR दिलो, दुसरो ब्रेन कसो पडलो, हे सगळ्या लोकांनी पळयल्या. तांकां दुखता तें तांचे नियर एंड डियर जाल्या म्हणून उलयता. सो तुमचे कडेन सगळ्या कडेन थोडीशी कोण उलयता हो कोण सांगता जाणा जावपा खातीर हांव दिलीप नायक, फावंडर गोवा रोड सेफ्टी फोरम सांगला तसो 25 years ऑफ एक्सपिरियन्स इन रोड सेफ्टी. आय एम अ रोड सेफ्टी एक्सपर्ट विथ 25 years ऑफ एक्सपिरियन्स. लास्ट 5 years I have formed गोवा रोड सेफ्टी फोरम NGO आनी हांवें फ्रॉम पोस्ट टू पिलर एक ऑफिसर सोडूना. PWD जावं RTO जावं पुलीस जावं सगळ्यांचो ज्यांच्या फुड्यान हांव बसुना तांकां 15 मिनटां लेक्चरां दिवन तांकां वाज हाडूना हांवें हेजेर हे जीव कशे वाटोवपाचे ते. ओके तुमी सर म्हाका कितें आमी आयकता ह्या कारणान त्या कारणान विसरता आमी बरोबर. सो एक्चुली हांवें ऑर्गनायझरांक कितें सांगलें रिपिटिशन जावपा जायना म्हणून हांव ही स्केलेटन दिता 10 पॉयंट दिता. खुबश्या जाणांक दिसतलें कितें आपलो पॉयंट आसतो ह्या 2nd नंबरार पडटा 3rd नंबरार आनी तो कितें करतलो आपूण येता आसतना तो रिफायन करून येतलो कळ्ळें. आपलो तो शार्पन करून येतलो हें आशिल्लें पूण तें खंय तरी हें जालें एक्चुली. सो तुमी सपोज परमिशन दिता जाल्यार आमचे गोवा पळय तुमकां आजूच सजेशन दिवन वचपाक जाय काय तुमकां फॉर एवर गव्हर्मेंटा वांगडा जसो हांव गेलीं 5 वर्सां NGO करून आसा तसो तुमकां गव्हर्मेंटा वांगडा जॉयन जावन डे इन एंड डे आउट करून घेवपाक जाय. आजचो दीस खूब पळोवन म्हाका खुशी भोगता आनी म्हाका दिसता हो आयचो दीस हो टर्निंग पॉयंट गोवाच्या रोड सेफ्टी भितर. आजच्यान सिच्युएशन चेंज जातलें कारण तुमचें हें पळोवन. सो तुमी म्हाका परमीट करता जाल्यार तुमकां हांव त्यो 10 स्लायडी दाखोवपाक पळयता कारण आयकता तें विसरून पळय भाऊ आयकता तें विसरून वयता. स्लायड पळयली जाल्यार तूं ती दोळ्या फुडल्यान तुज्या उरता आनी एक्शन घडटा. कितें म्हणो गव्हर्मेंटाक दिवन जायना सांगता ती पळय आयकय कोंकणीतली तुका हांव म्हण सांगता कोंकणीत आयकय. ओके म्हाका खबर आसा अशें जातलें तरी हांव कोंकणीतली एक म्हण सांगता. भुरगो आसा हांडीर सोदता सगळो वाडो. सगळ्यांक खबर आसा गव्हर्मेंटा कडेन परफेक्ट प्लॅन आसा फ्रॉम लास्ट 2011. आयकय गव्हर्मेंटा कडेन तुजो टर्न येतलो तेन्ना पळय आयकय माझे सजेशन पळय ह्या सगळ्याचे ओके फायन जालें. ओके जालें. आय कन्क्लूड हांव कन्क्लूड करता. व्हॉलंटियर्स मे प्लीज. ओके फॉर युअर काइंड इन्फॉर्मेशन. ओके अंडरस्टूड. ओके जालें डन. ओके प्लीज डोंट जालें please don't argue. This forum is just to give an
आतां हांव उलोव जाल्यार तुज्या जाल्यार आतां उलयता तुजें जाल्यार हांव उलोव क्वायट प्लीज मेंटेन म्हाजो पॉयंट डिसिप्लिन. मारून वचो हा NGO ऐकाय तुझे कायंड फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन NGO खूब आसा बट दीस गोवा रोड सेफ्टी फोरम इज ओनली वन NGO इन गोवा फॉर प्रिव्हेंटींग दीस हांवें ओके जालें ओके चल ओके आय वायंड अप आय वायंड अप ऐकाय ओके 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 ऐकाय हांवें एक तूं उलयतो म्हाका उलोवंकूच दिवचो ना तूं म्हाका उलोवंक दिवचो ना इफ यू हॅव फिनिश कॅन आय स्पीक नाव ओके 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 done. I would have finished in 5 minutes, but every time interrupting, you have taken half an hour. What about that? प्लीज सगळेजण शांत राहा. प्लीज मेंटेन डिसिप्लिन. जस्ट Okay, गिव्ह okay, युअर okay, सजेशन्स okay. इन 2 minutes Okay, and then finish. Okay. let next person. Okay, I will just say one line and I will finish. Okay, I have given this presentation to CM for 1 hour. SP was there, Director of Transport was there, PWD, all were there. I have given this presentation to CM. I have given this presentation to PWD Minister for 3 hours, from 6 to 9 we said. Okay, everything is done. So, boss, see, same impatience we show on the road. And this is one of the reasons for the accidents. So, see, for me, no problem. I need not speak here. I have given 2-3 hours presentation to the minister. फ्लॉरेन्स मेंडेस, त्याच्या उपरांत रशिदा मुजावर आणि व्यंकटेश नाईक. आग्नेलो फेर्नांडीस मातशे रेडी रावात. फुडेच येऊन रावात तुम्ही, म्हणजे वेळ सेव्ह जावचो. आणि प्लीज ओनली 2 minutes पॉइंट वायज सजेशन पॉइंटर्स सांगात आणि स्टेज सोडात. I am Florence Mendes from Moira, Road Safety Committee of Moira. माझे फक्त दोनूच एक आसा. म्हाका एक रोड सायड वेंडर्स म्हाका 2 वर्सां लागली एके भाजीवालेक जंक्शनाचे येयली काडपाक आनी खरेंच 2 वर्सां फायल म्हाजी इतली मोठी जाली अँड नो बडी द पंचायत हॅड गिवन परमिशन. पंचायतीक हांव सांगूंक सोदता ते डोंट गिव एनी परमिशन for roadside vendors. It is causing a great accident. And this, to remove this Bajiwali from the roadside junction, which was in the Moira Club and Komnidad President and me, DYSP, Mr. Dalvi, when the Samadhan was there, Tane action घेवन पासून तेका लागून ती भायर पडली. PWD section 34 पासून काडलेली and Minister पंचायतीन धाडलेली, but Panchayat did not take any action. So I'm saying, my suggestion is, please do not encourage roadside vendors. Thank you. Thank you and congratulations for finishing your points within given stipulated time. Rashida Muzawar and then Venkatesh Naik. After that, Agnello Fernandez, Shashikant Adivrekar. I am from Moira, Road Safety Committee. म्हाका फक्त हें सांगपाचें आसा की GMC आमची आसा पळय थंय पळय एंड गेटीकूच इतलो हें जाला सारको रोड की थंय एम्बुलन्स वता ते पेशंटाक घेवन वता तर तो रोड गेट GMC गेटाचो रोड सारको करपाचो हें म्हजें सजेशन एक. आनी ट्रॅफिक पुलीस आनी होमगार्ड सिंपल पुलीस हे लोकांक फायन दितात, ट्रॅफिक फायन दिता, खंय आडयता तांकां आनी तितूनय ते पळय फाटले कोण आसा पळय ते फास्ट वता आनी तितूनय एक्सिडंट जाता. ते बट ट्रॅफिक पुलिसांनी खंय तांकां फायन दिवपाचें न्ही, एक सायडीक म्हणजे अशें ज्या जाग्यार तांकां फुडें वचपाक मेळटा तशें, बट त्या जाग्यार तांच्यांनी फायन दिवपाचें. ते एक सजेशन म्हजें. आनी सगळे आमचे रोड पळय आसा पळयता थंय खड्डे पडलेले आसा ते असो कॉन्ट्रॅक्टर बरो धरा
आणि ते रोड असे करात की रोडाक करून 4 दिसांनी रोड पळयता जाल्यार तांकां थंय खड्डे पडलेले आसता. तर कॉन्ट्रॅक्टराक ताणें वॉरंटी दिवपाक जाय की रोडाक पळय कितें हे खड्डे बिड्डे पडत जाल्यार ही इज रिस्पॉन्सिबल. त्या रोडा खातीर चडशे एक्सिडंट जाता. ओके, इतलेंच सांगपाचें सर. थँक्यू. व्यंकटेश नायक. गुड आफ्टरनून ऑल. 4 मिनटां घेतलो, 1 मिनिट तुका दितलो अग्नेल बाब माझ्यातले. पेडणे तालुका विकास समिती त्याचो प्रेसिडेंट आणि सोशल वर्कर. आमच्या हांगा राजकारणी ना मंत्री, तांकां सांगूंक सोदता आशिल्लो. आतां आमच्या निलेश बाबान म्हटलेले ब्लॅक स्पॉट जे तयार केले पळय ते लोकांक विश्वासात घेवन. हांव तर जाणा म्हाका केन्ना विश्वासात घेवंकूच ना. कारण जो रोड जो स्टार्ट जालो पत्रा देवीच्यान, तो विठ्ठल देवी 5.5 वर्साचो, तातूंत जे इतलें कितें घबाडे करून दवरलें आसा. हांगा कितें केलें हेंच्यांनी आमकां सांगून ब्लॅक स्पॉट दाखोवन हेंच्यांनी आमचे कपडे फाडून घेवन आमचे नागडे केले आनी आमकां ते काश्टी दिताय. 5.5 किलोमिटर जो रस्तो आसा पळय तो ह्या राजकारण्यांनी हेंच्यांनी मातशी घाण करून टाकल्या. तो मृत्यूचो सापळो तयार केलो आनी आमकां जर खरें जर कितें आमकां वाचयल्लें आसत जाल्यार PWD ऑफिसर, एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आणि आमचो हायवेचो जो MURचो जो जनरल मॅनेजर आसा पळय ताणें आमी मिस्टेक घातली, कितें समस्या घातली का 24 तासांनी तेमी सादर करता, आमकां ते हेल्प करून आमकां मदत करताले. हांव सजेशन दितां, पत्रादेवी साकून ते पत्रादेवी पासून थंय धुसक म्हणून आसा, सुरवातीकूच कुस्को नाळो फोडला. थंय तुमकां पयलीं सारकें ते रोड करात सारको. ताका थंय पत्रादेवी पासून धुसक पयलीं जंय ते 4 रस्ते आसा, 4 गांव आसा, गांव वयर आसा, पास जाता आसतना थंय एक्सिडंट जाता. मागीर हायस्कुला कडेन 5.5 किलोमिटरान टोटल जे पत्रादेवी ते धारगळ हांगा जे 18 लोक मेले तातूंतले 8 जाण म्हाज्या तोरशे गांवांतले. पत्रादेवी ते विठ्ठलादेवी ह्या 5.5 किलोमिटरच्या देऱ्यान जंयच्यान रस्तो स्टार्ट जालो. गोंयकारांक जे गोंय पळोवपाक जे भायले येता पळय तांकां कांय कळत ना. ते एक जाल्यार थंय आमकां थंय सायड बॅर करपाक जाय. थंय मंदीर आसा, थंय तुमी बॅरेक लावपाक जाय. थंय आमचे जायते मंदीर तुमी पाडपाक सोदले. आमी 750 वर्साचो इतिहास दाखयलो आनी ते आमी वाचयले रस्तो, मंदीर वाचयलें. तेजे सायटीक आमचे जायते प्रोग्राम जाता. होळी जाता, कितें म्हणटा ते रामनवमी जाता, जायते लोक पब्लीक येता, डेवोटी जाता. तेजे एक्सिडंटान मरपाचे आसा, मेल्या उपरांत तुमी हार घालतले जाल्यार तशें आमकां सांगात. हे म्हाजें सजेशन आसा. ती बॅरेक घालपाक जाय. मागीर हायस्कुला कडेन तुमी कितें तरी अंडरपास करात, कितें तरी करात. भुरगीं आमचे थंय शिकता, ताचे कडेन कांयच तिणी प्रोविजन केल्लेलें ना आसा. मागीर हांव धारगळे येता. धारगळे फ्लायओव्हर जे 2 खांब म्हणटा फाटीं आमी NGOच्या मार्फत आमी थंय आवाज उठयल्लो. धारगळे थंय फ्लायओव्हर जायच. आनी ह्या राजकारण्यांक सांगूंक सोदता, तुमी करतात बरें केलें. हांव आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद साहेबाक आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक हांव धन्यवाद दितां. जावं देर आये दुरुस्त आये, हेंच्यांनी बरें काम सुरवात केलें. पूण हेच्या फुडें तरी आमकां विश्वासान घेयात. पंच हेंकां घेवं नाका. तेंची हॉटेल रस्त्याच्या सायडीक बारा आसता, ते आपले प्रॉफीट पळयता. NGO म्हणजे आतां म्हजे 17 जमनी गेल्यो, अजून क्लेम करूंक ना. हे PWD सजेशन दिता. तुमी एक्विजिशन केलें म्हाका पयलीं नोट करात. सर्वे नंबर 3130 म्हाका नोटीस दिली 5 किलोमिटरची. मागीर राजकारण्यान एकाचे बार वचोवच्या खातीर म्हाजी 950 किलोमिटर दिली. हांव वगीर रावलो जावं न्ही म्हणून. आतां एक्चुली हांवें सर्वे केलो. तुमी आमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना लँड ओनरांक, बाबा तुजी इतली जमीन जाता म्हणून. झाडां कापली, सगळें कितली. हांव जाय जाल्यार पोलीस कंप्लेन करूंक शकता PWDच्या अगेन्स्ट म्हाजी जमीन चोरीक गेल्या म्हणून. पूण आसूं आमी सरकाराक सहाय्य केलें. विकासाक आमचो केन्नाच आमचो हें ना, कितें म्हणटा ते अगेन्स्ट ना. पूण तुमी आमचे कपडे फाडून घेवं नाका. म्हाजी जमीन 3130 हातूंत तुमकां 900 किलोमिटरांतल्यान हांवें पयर सर्वे केल्या 450 गेली. म्हाका ताणी क्लेम दिले 950चे. कित्याक तुमी म्हाजी जमनी वाटयतात? व्यंकटेशाचेच न्हू, बाकीचेच तुमी हें करता. सजेशन करता आसतना तुमकां सजेशन करता इतलेंच की कोणाचे जमनी वाटयात. बेश्टेच मेळटा म्हणून तुमी काडटी वचूं नाका. ते करात तुमी. आनी जायते सायनबोर्ड ना आसा. पेडण्या भितर वयता आसतना सायनबोर्ड ना, ती लायात. एक्सिडंट ताका लागून जाता. आमीच जाता. सदां आमी वचपी सकाळीं गेले जाल्यार सांजचे दुसरें कितें डायवर्शन जाल्लेलें आसा. आनी ट्राफिकांक हें करता, अवेरनेस करपाक जाय.
तुम्ही उदयकर माझ्या NGOन सांगिल्लेच आसा कोणी तरी उलयता आसतना ट्रॅफिक जे नो एंट्री आहा ते पयलीं लायात ताका अवेरनेस करा चलन फाडपाक जायत म्हणून तुमी हे करनाका आडोशाक रावन मदीं देवप आनी मागीर एक्सिडंट जावप तसलें करनाका आनी पेडणे तालुका विकास समिती आमी गांवागांवान आमी जे जागृताय करपाची आसा तेका काल आमचें डिस्कशन जालें पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर PI राऊत साहेब आनी वेळुस्कर साहेब ट्रॅफिक आमी अशें ठरयल्लें आसा की गांवागांवान वचून शाळेनच न्हू गांवागांवान वचून आमी तांकां अवेरनेस करपाक जाय ट्रॅफिकाचो आनी तांकां आमी साथ दिवपाची अशें म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू. अग्नेलो फेर्नांडीस, शशिकांत आडिवरेकर, रामनाथ भट, प्रमेश नाईक. Good afternoon, everyone here. And I have no like a big suggestion here because the person who called us here, they are not present over here. Okay? So my only concern, yeah. But whatever we spoke over here, it will come in the focus or not, only God knows. Okay? And secondly, that energy we had, this all people are not present. So my only 2 words, while driving, have patience, lot of patience. And I want to ask all these traffic police personnel, are they sincere to their jobs? That's it. शशिकांत आडिवरेकर. सगळ्यांक मायमोगाचो नमस्कार. हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना कित्याक खुबश्या आमच्या इश्टांनी जायतीं सजेशनां केल्या आनी CMन सांगलें की आपूण स्कुलान सुद्दां ते करिक्युलम चालू केला ही खूब व्हड गजाल आसा. वी शूड एप्रिशिएट दॅट. रायट टायम एज्युकेशन ट्राफिका बद्दल किंवा ट्राफिक सेन्सा बद्दल दिवप हें खूब आवश्यक आसा आनी तें आमच्या घरांतल्यान चालू जाता. हे एक्चुअली सरकाराक न्हय तर आमी जमलेल्या सगळ्या इश्टांक की आमीच आमच्या भुरग्यांक अशें एज्युकेट करपाक जाय की बाबा तुवें गाडी कशी चलोवपाक जाय. आनी हे आमी हांगा जमलेले पैकी हांव कोणाक तशें म्हणिना कित्याक हे चडशे जे लोक भुरगे गाडी चलयतात आनी हे करतात स्कुटरी घेवन येतात विदावट लायसन्स ते चडशे अशिक्षीत लोकांची भुरगीं आसतात अशें म्हाजो समज आसा. एक सजेशन वेलीड हांव करपाक सोदतां तें अशें मोटर ड्रायव्हिंग स्कूल जें आसा कोणें तरी पॉयंट काडलेलो. मोटर ड्रायव्हिंग स्कुलांनी एक्चुली इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्यो त्यो गजाली आसतल्योच त्या शिवाय ते सारकें एज्युकेशन दिता काय ना. सारकें म्हणजे कशें की बाबा ट्राफीक सेन्सा बद्दल शिकयतात काय ना. किंवा कशें ड्रायव्हिंग लोकांनी सांगलें की लेफ्टाच्यान ओवरटेकिंग करपाक एलावड नासता ते करतात भुरगे. ह्यो अश्यो गजाली हे डिपार्टमेंटान RTOन पळोवंक जाय चॅक करूंक जाय की ते सारकें एज्युकेशन दितात काय ना. कित्याक थंयच्यानच एज्युकेशन ड्रायव्हिंगाचें खरें सुरू जाता. ती काळजी घेवपाक जाय. मागीर RTO साहेबांनी त्या मनशाक त्या भुरग्याक कित्याक हांगाच खरें हे चालू जाता ड्रायव्हिंग लायसन्स आसलेल्या भुरग्या कडेन किंवा मनशा कडेन की तो मनीस फीट आसा काय ना त्या लायसन्स प्रोक्युअर करपाक आनी गाडी चलोवपाक हे तांच्यांनी निक्षून पळोवपाक जाय. हांगा कसल्याच तरेचो फेवरिजम करपाची गरज ना. आनी दुसरो एक पॉयंट सांगपाक सोदता की रस्त्याच्या कुशिका बद्दल कुशीन घरां कोण कोण घरां आसात तांची जुनी घरां आसात आनी ती मोडली काय ना काय तो मनीस त्याच जाग्यार आपलें घर बांदपाक जाय अशें सोदता. तो हे लक्षान घेना की आपूण आतां ट्राफीक वाडला हांगा आमकां रोड पावचो ना तर लोकल बॉडीजान लक्ष हांगा दिवपाक जाय की ताका खंयच्याच परिस्थितीन ते आसा त्या जागेर हे घर बांदपाक दिवचें न्हय. म्हाजें घरूय रस्त्यारूच आसा पूण हांवें खूब भितर बांदलां ते रुल्स एंड रेग्युलेशना प्रमाणे. ही एक काळजी लोकल बॉडीन घेवपाक जाय. कित्याक हांवें पळयलां की घर मोडलें न्हय एक्सिडंटान जावं कशें पोन्नें जावं काय तो थंयच उबी करता भिंत. ट्राफीक कितलें वाडलां आमचें. आनी ट्राफीक सिग्नल्स रस्त्याचेर फाटीं म्हापशा एक बायल
NGOची ती ट्राफीक सिग्नल स्पीड ब्रेकरार सॉरी हे दिसना मार्किंग दिसना म्हणटकूच ती आपूण स्वता ते पावसान बी येवन थंय हे पेंट करताली. RTO डिपार्टमेंटान किंवा लोकल बॉडीजान कोणें करपाक जाय तांच्यांनी ते करचें, कित्याक सिग्नलां दिसना तुमची लोकांक कळना जाल्यार मागीर खूब एक्सिडंट जावंक शकतात. ह्यो सगळ्यो गजाली तुमी आयकल्यो त्या बद्दल हांव तुमचे धन्यवाद म्हणटा. रामनाथ भट, प्रमेश नाईक, आयरिश रॉड्रिक्स आणि उपरांत रोहन ग्रेशियस प्लीज तयार रावचे. नमस्कार. रूल आसा पूण आमी एक एकदां फॉलो करपाक सोदना आनी सरकारा कडेन एक विनंती आसा की परत एकदां अंमलबजावणी करची. तर 2 व्हिलर आमी चलयतात ते मदीं हायवेर चलयतात आनी मागीर दुसऱ्याचो फॉल्ट करतात तेन्ना तांणी एक लेन घेवन वचची आनी इंडिकेटर चालू दवरतात पूण ते खंयच्यान वतात तेन्ना कांयच कळना. तेन्ना इंडिकेटर जर चालू आसा जाल्यार ताका एक तालांव दिवचो, नाजाल्यार आपलो रूल बाबा आपणें वेवस्थीत लायट वाडोवन लायट रायट वचचें लेफ्ट वचचें तें ताणें पळोवचें. तशेंच आज ट्रक आसा बसी आसा, 2 व्हिलराक एक एकदां चलन पडटा पूण ब्रेक लायटी ट्रकाचे नासता बसीचे नासता. तेन्ना ह्यो 1 डिसेंबराच्यान किंवा सरकारान त्या टायमार आपल्याक जाय तशें 1 डिसेंबरच्यान ट्रक लायट बस लायट सगळ्यो ऑल चलपाक जाय, हाजेर एक कायदो करचो. तशेंच विलेज पंचायतीन प्रत्येक नॅरो रोडार सायनबोर्ड मारची की बाबा 40 स्पीड 30 स्पीड. विलेजींनी एक एकदां एक्सिडेंट जाता आनी अशे बायक चलयता की सायलन्सर सुद्दां तांचे आयकोपाक शकना. त्या प्रमाणे आनी प्रत्येक विलेजींनी 4 म्हयन्यांनी अशी झाडां ट्रीम करची की जी टर्नार आसात ती आनी सायनबोर्ड मारचे. तशेंच रेंट बायक दितात तांकां दिता आसतना तांकां सांगचें बाबा रूल असो असो फॉलो कर आनी वचात म्हणून. तशेंच आतां सायकली आतां व्हेहिकलाक फाटल्यान सायकली लावन वतात 4-4, 5-5 तेन्ना ताकाय लागून थोडे एक्सिडेंट जाता. कारण पयर एक म्हाका एक फाटल्यान ताणें रिवर्स घेतली महाराष्ट्राची गाडी आनी म्हजे स्कुटरेक मारली आनी परती गेलो तो रूल ना पूण तो जाय तशें आपल्याक जाय तशें करपाक सोदता. आनी कोणीय समज मारून वता गाडी जाल्यार तुमी एक ॲप तयार करचो, बाबा अमको गाडी नंबर मारून गेला थंय ताका आडावपाक शकता त्या प्रमाणे. तशेंच एक ओवरटेकिंग करून गाडी हाडून मारली तर हांव समज वेवस्थीत आसा आनी ओवरटेकिंग करून गाडी मारली जाल्यार ताजें लायसन्स एक 6 म्हयने तरी सस्पेंड करचें. मागीर रस्त्याक केबल घालतात तेन्ना ते रस्ते फोडून वतात आनी ते तशेंच सोडून वतात. ताकाय एक ॲप तयार करची बाबा अशे अशे पंचायतीन बाबा अशे अशे रस्ते फोडिल्ले आसा आनी तो खड्डो पडटा माती पडटा पावस येता आनी ती माती व्हांवून वता आनी ताज्या नंतर ती सगळी लोक ताजेर स्लीप जावन पडटात. दिवजा सर्कला कडेन सिग्नलां आसा पूण अजून चालू जायनात तेन्ना ती कंपल्सरी सिग्नलां चालू दवरची. थंय इतलें ट्रॅफीक जाम जाता की खंयच्यान कोण येता आनी कितें करता तो आपल्याक जाय तसो घेवन वता. तशेंच चर्च स्क्वेरा कडेन एक पुलिसाक विनंती आसा की थंय एक मदीं एक स्टँड ताका वत लागना तसो एक मदीं स्टँड करचो आनी ताणें थंयच्यान एक 4य रस्त्याक सिग्नल दिवचें म्हणून. कारण एक एकदां पुलीस सायडीन आसता आमकांय कळना आमी ताजी चूक करपाक शकना तेन्ना तांकां मदीं एक स्टँड करचो. तशेंच झेब्रा क्रॉस एक पणजे थोडे कडेन कांयच ना, झेब्रा क्रॉसींग करचें आनी प्रत्येक एक टर्नार एक नो पार्किंग येल्लो जशी सायनबोर्ड आसा तशी 2 मीटर 2 मीटर अशी करून टर्नार तांणी गाडयो पार्किंग करपाच्यो ना. आनी तशेंच हे इतलें जातकर सकाळ फुडें 8 वरांचेर 8:30 वरांचेर कॉलेजीचे भुरग्यांक स्कुलाक जर आमी सोडपा वता आनी ते दनपारां सुट्टकर नर्सरीचे सुट्टा जाल्यार ते रायडर करपाक थंय स्कुलार बांबोळे कडेन रायडर करता तेन्ना थंय पुलिसांनी रावन तांकां थंय वेवस्थीत हें करचें. कारण तो फ्रेंडाची गाडी घेता दुसऱ्याची आनी दुसऱ्याक कट मारता. त्या दिसा टिचरीक उडयला ताणें आनी तरी पूण गेला ते. मागीर रस्त्याचेर आतां नवीन स्टायल चल्ल्या, फोनार उलयतात क्रॉस करतात दुसऱ्याक हें करतात. तेन्ना समज जर तो रस्त्यार फोनार उलयता आनी ताका जर गाडी मारली जाल्यार गाडये वाड्याचो फॉल्ट करपाचो ना फाल्यां. आतां चल्लात तशें चलत रावतात. आनीक बांबोळे जो असो स्पॉट जाल्लो आसा की सगळोच जंक्शन जाल्लें आसा एक्सिडेंटान सगळे कडेन फ्लायओवर बरें केल्ले आसा तांणी पूण थंय असो वाट लायला फ्लायओवर ताका मदीं रिटरिंग हॉल केल्या थंयच्यान हें म्हणना डायवर्ट करपाक मेळना. आनी तशेंच दोनापावच्या हाजेर तेन्ना येन्नाच ताणें सरकारान थंय जंक्शनार तें येन्नाच हें करचें नाजाल्यार थंय सबवे आसा ताजें डेमोलिश करून 2 वे करून आनी नॅक्सा शोरुमा कडेन सगळें ट्रॅफीक जाम जाता. भुरग्यांक वचपाक मेळना, कोणाकूच टिचर कोणूच पावना टायमार. आनी GMCची जी गेट आसा
थंय आतां एम्ब्युलन्स परत अशी येता थंय पार्किंग जाल्ली आसता ती GMCची जर गेट जाता जाल्यार ती रस्तो केला थंय तांणी फुडें व्हरून त्या सायडीन तांकां डायवर्ट करपाक दिवचें म्हणून. धन्यवाद. प्रमेश नाईक, आयरिश रॉड्रिक्स, रोहन ग्रेशियस, किशोर राव. नमस्कार. सजेशन हे प्रत्येकाचें आमी आतां आयकलें आहा आनी म्हाजें एक सजेशन म्हणल्यार फर्स्ट की एका 3 वक्ती जबाबदार आसा. एक म्हणल्यार RTO, पुलीस डिपार्टमेंट आनी PWD. तर फर्स्ट क्वेश्चन येता RTOचो. जेन्ना लायसन इश्यू करता प्रत्येकाक तें लायसन व्हेरी इम्पॉर्टंट. तो डॉक्युमेंट्स म्हणटा पळय न्हू तो RTOचो पळय लायसन पळय दिता तें सिस्टमॅटीक जालें जाल्यार परफेक्ट जो मनीस आसा तेकाच लायसन दिवचें. कित्याक खूब आतां ड्रायव्हिंग स्कुलां जाता, मोटर ड्रायव्हिंग खूब जाल्लीं आसा. आतां ती लायसनां दिता ही सगळ्यांक खबर आसा, उलोवंक कोण शकना. पूण हांवें रिक्वेस्ट म्हाजें सजेशन एक म्हणल्यार लायसन हें जें पळय आहा पळय न्हू तें परफेक्ट मनशाकूच दिवपाक जाय. दुसरी गोश्ट RTO आनी पुलीस फ्लायींग स्क्वॉड आसता. हो फ्लायींग स्क्वॉड रस्त्याचेर रावपान मदीं मदीं गॅपान रावन त्या लोकांक एक भंय आसपाक जाय ड्रायव्हिंग करतात. बापूण खरोच हो फास्ट आसता काय स्लो आसता. जेन्ना फ्लायींग स्क्वॉड RTO आनी पुलीस हायवे जावं रस्त्याचेर आसतले तेन्नाच ते ड्रायव्हिंग कोण करता पळय तेका रायडराक जावं ड्रायव्हराक दसको आसपाक जाय की आपल्यान फास्ट वचोंक जायना आनी आपूण एक्सिडंट आपल्या कडेन करूंक जावचो ना म्हणून. हो एक तेका भंय आसपाक जाय. दुसरी सजेशन म्हाजें की ट्राफीक सिग्नल. फॉर एग्जाम्पल आमचे पर्वरी ट्राफीक टीन बिल्डींग ओ कुकेरो जंक्शन आनी आमी म्हणटा की पुलीस तालांव दिता म्हणून. गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू जायो ओके आसा पूण तो रेव्हेन्यू खंयच्यान घेवपाक जाय तो पुलिसेक खबर आसपाक जाय आनी RTOकूय खबर आसपाक जाय आनी PWD मनशाकूय खबर आसपाक जाय. तर म्हाजें सजेशन आसा की ट्राफीक सिग्नलां आतां टीन बिल्डींग जेन्ना स्टॉप पडटा तेन्ना तें स्टॉप जायत ना, झू झू करून येता. सडनली तेजेरूय एक्सिडंट मनीस मरोंक शकता. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की आमच्या RTOक आनी पुलिशेक की थंय डेपूट करचो आनी जो सिग्नल तोडटा तेका मस्ट बी तालांव दिवचो. एक तेन्ना आमचे एक्सिडंट कमी जातलो आनी गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यूय मेळटलो. दुसरी PWD सायनबोर्ड जे शक्यतो कमी आसा. म्हणजे कितें जाय त्या जाग्यार सायनबोर्ड पयलूंचे थोडे आहा ते तशेंच आसा की मार्केशन ना म्हणून एक्सिडंट जावंक शकता. इम्पॉर्टंट म्हणल्यार PWDन सगळें मार्केशन करचें. फॉर एग्जाम्पल आमी डावन मांडवी कडेन येता आसतना आमी 2 व्हिलर 4 व्हिलर आनी व्हडले व्हेकली आसा. आतां खंयच्यान येवपाचें? 2 व्हिलर आहा तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की PWD तेका मार्केशन करचें 2 व्हिलराक. जावं लॉंग लायन लायल्यार उपकारता 2 व्हिलर. आमी 2 व्हिलर आहा तो लेफ्ट सायडीन वचून फुडल्यान वयता, हो आसा तो रायटान वयता, थंय एक्सिडंट जाता. कितक्याच एक्सिडंट जाता तेजेर कोण विचार करिना. माय रिक्वेस्ट फॉर माय सजेशन की मातशें मार्किंग आहा तें लेनींग एके लेनीन वयचें आनी तें मार्केशन करचें आनी त्या प्रमाणे एक्सिडंट आमी एवॉयड करूंक शकता. दुसरी गोश्ट की आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी पुलीस RTO आनी PD सगळ्यांची गव्हर्मेंटाक आमी रिस्पॉन्सिबल धरता. म्हाका दिसता की फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची पेरंट्साची, आवय बापायची. जेन्ना आवय बापूय जर आपल्या भुरग्याक तर बरें सजेशन दीत. आतां म्हणलें की स्कुलान आमी भुरग्यांक शिकोवंक जाय, आमी सब्जेक्ट दवरला हें दवरला. माय सजेशन एज ए फादर एज ए पेरंट्स म्हणून आवय बापायन जर तर आपल्या भुरग्याक स्टार्टिंगेक सांगत की अशें बाबा शिकयत जाल्यार आमी तो भुरगो ते स्कुलानसून वचपाची गरज ना, घरानूच भुरगो शिकून वयतलो आनी फ्युचराक आमच्या बरें पडटलें अशें म्हणटा आनी म्हाज्यान 2 सजेशन. धन्यवाद. आयरिश रॉड्रिगस, रोहन ग्रेशियस, किशोर राव आणि संजय बर्डे. One general suggestion to the organizers and the Chief Minister who has left, since he says he wants to have more such interactions. This interaction is to hear the public. Next time you organize something like this, let your officers sit at the back, the public should sit in front. Now, coming to the suggestion on traffic management. The traffic management in Panjim, the capital of Goa, is in a pits. I'll give you one example. Dayanand Bandodkar Marg. The whole road is no parking, no stopping.
anybody is challenged, the only vehicles are exempt are the casino vehicles. Round the clock, they park on this road. The entire stretch is with casino vehicles. If the traffic cell of Panjim cannot manage a road which is less than 3 kilometers, they need to hang their heads in shame. I had written to the Chief Secretary about this because it is a total nightmare traveling on this road, especially in the evenings. But the casino vehicles are today doing it round the clock. I had written to the Chief Secretary 2 months ago. The Chief Secretary's office wrote to the Director of Transport, wrote to the DGP to take action, but nothing has been done. The Panjim traffic cops clamped 1 or 2 vehicles every second day just as a formality. The government needs to do something. Are the casino operators above the law? Is the safety of the people not important? The other thing one of the earlier other speakers said, but I repeat this because this is a matter of concern. Overspeeding should be severely penalized, and those in power should lead by example. I request the Honorable Chief Minister, when you have your cabinet meeting next Wednesday, please take a decision and direct all your ministers that nobody should overspeed. The Honorable Chief Minister travels to Panjim through our Ribandar Junction. It is a nightmare, the way his vehicle overspeeds. So, Mr. Chief Minister, in public interest, yes, we are concerned about your health, but we are more concerned about the health of the people. Please instruct all your officers, all your ministers and their drivers not to overspeed. And the last point, Mr. Chief Minister, Panjim may be the only capital city in the country which doesn't have a traffic cell in the city. It's over a year, you moved the traffic cell to Santa Cruz, which was a very long decision. Today, the Panjim city, which is the capital city, is without a traffic cell. Mukhyamantri, आमकां ह्या खातीर भिवपाची गरज आसा. Thank you. Rohan Gracious. Hi everyone. Firstly, very good afternoon to everyone who's made time to come here and to prepare opinions. So I just basically have 2 points that I would like to raise. And being a person who has frequently moved in North Goa and even South Goa, the stretches, been over the roads and everything, I have made some observations. So the first observation is about the city of Panjim and Santines. So the condition of the roads and some bridges in Goa is in very bad condition, especially in Santines area, the roads, and certain areas in Panjim Great City. So, and some of the bridges, what I've also noticed is like when you go over Bambolim to move towards South Goa, like part of the bridge is cement and part of the bridge is tar. So what happens, a person who's on a two-wheeler, who's riding on this bridge, it's uneven. It's uneven, and the thing is that there are some cars, especially the cars who are not from Goa, like who are coming from outside, like they go really fast. They don't have any consideration or anything, or there doesn't seem to be like, any proper discipline in the way they're riding. The thing is that it can, the person who's on the scooter, it can make them nervous, and it can, they can fall or something serious can happen. So that's one thing I wanted to say. And so like that, instead of having part of the road like cement and part of the road tar, like why can't it just be uniform? Like, have one thing. That's what I want to say about that. And yeah, and the other thing is I've noticed some rash driving, especially by trucks. So the trucks in the trucks in the state, like, it may be a water truck, or it may be any kind of truck, the truck which removes the waste management and all those kind of things. Like they drive very rash on the road. And another thing is, I don't know whether they acknowledge that we are in India, and in India follows the same policy as UK of driving on the left side of the road. This is not the US or Europe, where they're riding on the wrong side of the road and they're putting somebody else at risk. I understand that you're a truck, okay, but you have to have patience. You have to have patience, okay? There are other people also there. So that it starts like that.
So they have to have patience. Also, the lane, when the people are driving, whether it's a scooter or a car, when you're driving on the road and you want to cut, don't cut from the left. You have to cut from the right and give an indicator. Give an indicator, be patient, and then take your turn and cut. Like, so that is some of the things. Yeah, that's all I had to say for today. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you. माझ्या पुढे आता किशोर राव, उपरांत निशांत सावंत, संजय वरडे. नमस्कार, म्हजें नांव किशोर राव. हांव मुंबय आनी गोवा एक एवन ड्रायव्हिंग अकॅडमी म्हणून होलिस्टिकली चलयता फॉर रोड सेफ्टी एंड these programs, also self-defense for women. No doubt that is not an issue here. And I was representing a party called Shiv Sena 4 years back. That time I had given a memorandum to the SP or DYSP, I'm not getting this thing. In that I had suggested headlights to be covered. Like many people who are my age or more than me must have seen metal plates on the headlights long back. So those headlight plates leave aside, at least black color should be there. Because due to my sphere of profession, I had driven till Calcutta, Tamil Nadu by car. Most probably many of you must have not done that many kilometers in a car. But that pains when we see the problem, when we are paying taxes. No doubt this is not the forum for telling those things. But my suggestion, buses are meant to be buses, but our buses have become trucks. And we give lectures on safe, defensive, this, that, safety week. This is utter nonsense. If you see, here there is a bus called Seabird. It is coming loaded as a truck. It comes from Kankona. What is the traffic police doing? What is the RTO doing? Can't they see? If a layman like me, I don't call me a layman. So, if that bus, which is to be having 8 tons of load, carrying 16 tons, that is why those buses are not allowed from the highway. That one good thing has been done by the administration. From that Zuari bridge, those buses are not allowed. All other buses are allowed. Why? Because they are overloaded. Means somebody knows those are overloaded. This is just one tip of the problems what we are having. 8-ton bus loaded with 16 ton, how will it break? It won't break. It hits a person who is having with 2 helmets and make him wear all the like warfare, how they wear in motocross. Still, if that bus bangs, because its braking will be less, he will die. So helmets or anything is not the issue. The main issues what we see. If you go to Mapsa, just now, at Mapsa Padam ground, there is a stadium there where all the students, all the people who think of fitness are going there from morning 5 o'clock till night in the 9 o'clock. There is not a traffic signal. And that day, Excellency Governor was going. I was shocked. What happened today? So many policemen. I asked some policemen. Many a policemen are my friend because I am into politics for both the reason, good and bad. So I saw there, that traffic junction, there is no signal. We can't put a battery operated or a solar operated signal, sir. And we are talking for long hours that we'll do this, we'll do this. This is not happening. A traffic signal, and when Excellency Governor goes, there are 25 policemen at that same junction. So are we, Goan, taxpayers, Indian citizens, normal, we are like cattle? We should be taken care of us also, sir. Second thing, bikes. If you see all the high-end bikes, they come with such a small, number plate and no number plate. And as policemen are the said traffic police who are minding law also, many a chain snatching happens. The chain snatching happens means he should be riding very well like the Doom movie. So a tap should be put that small number plate on the behind of a high-end bike, which the boy must have not bought. It should be taken care of by the policeman. What we are having, the policeman rides just like this when that bike goes. Or that bike
number plate is this much. What you are going to write after that? So there is no system which is managing where the problem arises. Headlights, drinking, we can't say anything about Goa. We are branded like this. If you see on the Mandavi, there are a lot of Gutkas, Kingfisher, and all those boats, and nothing about Goa, because that is selling in Goa. Maybe it is the situation where government is surviving on that. So I would suggest, I should suggest, sir, that, sorry, I've taken my time, I think 5 minutes. So my suggestion, bike license and the RTO who gives license is giving in 9,000 rupees a license to a 18-year-old boy. And if some call comes, the boy or the woman doesn't come to the RTO, this is a fact. Or I challenge here openly, in last 3 months, whoever has taken licenses, we will find out and tell them to reverse. In Germany, 9 times, people were not given license because they couldn't reverse properly. Last 3 months, in 10,000, what he is going to learn? He is not going to learn. So this is very important. The person who comes on the road should be educated. He doesn't know law. Leave aside driving. Anyway, in this 15 minutes, this won't end. And I would like to thank the IGP who has told that an officer level person should be there for putting fines. And this thing, police should, when we see policemen, there should be happiness that police is there with us, like how Dubai police says that hum tumhare saath mein. Here the person sees the police, there is a fear psychosis. The traffic police should be seen like an elder brother, a relation that he is going to help me on the road. It is not the case. He hides behind something. Why he hides? He should be not there. You are a policeman. Stay on the road and stop the thing before it is happening. Or we talk about law, stopping the law and all those. Now I am not getting time because there are many speakers. Okay, please take care, sir. निशांत सावंत, संजय बर्डे. सगळ्यांनी डिफरन्स अशें उलयलें. जो एक्सिडेंट कित्याक लागून जाता, जास्त पळय जाल्यार त्या रोड्साक लागून जाता. रोड्स खंयच प्रत्येक रोड्स हे वाट लागलेले आसता आनी ते एवॉयड करपा लागून जास्त एक्सिडेंट जाता. द प्रो झोन्स हे केन्नाच ते PWD इम्प्रुवमेंट करना. आनी आमचो भ्रश्टाचार इतलो रोडांनी वाडलेलो आसा की जंय जंय थंय भ्रश्टाचार. आनी जे ऑफिसर आसा ते सगळेच लाचार जाल्ले आसता. वयता ते ऑफिसर लाचार्स. हांवें तोच हें केलां की पयलींच कितें म्हणलां, भ्रश्टाचार आनी लाचारी अधिकाऱ्याची ही मेनली रिस्पॉन्सिबल फॉर करप्शन्स. आय जस्ट प्रूव इट. जेन्ना आमी हॉटमिक्स घालता, आज गोंयांत 4 हॉटमिक्स रोडां जाल्ली आसा. ते हॉटमिक्स म्हणजे कितें? हॉटमिक्स म्हणल्यार लेप कितलो, म्हणजे त्याची जाडी कितली. जेन्ना 4 जाता तेन्ना आमगे जाडी कितली जाल्ली आसता ती खबर आसता की ते स्क्रॅच करून हॉटमिक्स परत घालिना. जर हे 4 हॉटमिक्स जाल्ले आसा, टोटल 4 हॉटमिक्सां जाले जाल्यार त्या रोडाचो फातर परत आमकां कसो दिसता, पोर्ट ओवर तयार कसो जाता, ते इम्पॉर्टंट. म्हणजे हे इंजिनियर्स ऑर जे ऑफिसर आसा ते कितें करता, हो पोर्ट ओवर तयार कसो जाता. तर जेन्ना तुमी 4 जाडी घालता, तिचे थिकनेस टोटल जर आमी 4 एस्टिमेट पळयत जाल्यार तर ते 1 मीटर सुमार जाडी तयार जाता. आनी तो स्क्रॅच करनासना जाल्यार तो आमकां परत त्या रोडाक पोर्ट होल्स कित्याक मेळटा. आनी तो परत तुमी ताका हॉटमिक्स घालपाक एप्रुवल कशें दिता, हे म्हणजे. सेकंडली जेन्ना आमी कॉन्क्रीट घालता, कॉन्क्रिटाची जी हें आसा क्युबिक आसा, रेट्स दिता तुमी 4,500. बरें, हे परवडटा काय कॉन्ट्रॅक्टर ती बिस्टीच घेता फायद्या लागून आनी थोडीच घालता. कॉन्क्रीट आयज जर घालतले जाल्यार क्युबिक कशें आसा, रेती जर क्युबिक पळय जाल्यार आमी 2,000 एटलिस्ट 2,000 वयर पडटा क्युबिक. सेकंड खडी 1,000. जर ताका 1 क्युबिका फाटल्यान जर 4 पिशवी जाय सिमेंटाच्यो, ताका गेले 2,000. म्हणजे तर हीच रेट जर हांगाच जर काबार जाली जाल्यार तो 1 क्युबिका कितलो कॉन्क्रीट घालतलो कॉन्ट्रॅक्टर. आनी जर ताणें बिलो 20% जर घेतलें, बिलो 20% जर ताणें तो घेता, कोट घेता आनी बाय फोर्स तो तें कॉन्ट्रॅक्ट हाय लेवलाचेर घेता. बरें, हे तो कॉन्ट्रॅक्टर घालतलो कितल्यान आनी ताका मागीर टॅक्सीस आनी ऑल द पे आसा थंय. हातूनच कळटा की करप्शनाक लागूनच जे रोड्स आनी हे सगळे आमचे वाट लागलेले आसा.
आज पळयत जाल्यार आमी पळयतले तर मेनली कितें आसा, आयज आमच्या पुर्वजांनी तर आयज हे इंजिनियर वायल्ड आसा, वेल क्वॉलिफायड टेक्निकल आसा. जर आमच्या जाणटेल्यांनी जे आडे बांदलेले आसा, जे मातयेन बांदलेले आसा, मातयेन रोड्स बांदलेले आसा, मातयेन बांदलेले आसा, ते अजून पर्यंत आसा, 100 वर्सां जालीं, जाल्यार हे कॉन्क्रिटांनी बांदलेले तेंचे आडे कशे पडटा, हो मेन क्वेश्चन आसा. हे एक जो भ्रष्टाचार हो चल्ला आसा आनी तो सगळ्यांनी आमी मानून घेतलेलो आसा. भ्रष्टाचार म्हणजे कितें आसा, आनी तो भ्रष्टाचार आसा आनी तो आमकां दितलो, ते तशेंच आसा रे म्हणटा, तो खातलो कितें कॉन्ट्रॅक्टर, आनी 20% हे चालूच आसा. हांव एक एग्जाम्पल दिता. सेकंडली म्हटलेलें की ऑफिसर हे लाचार जाता. ऑफिसर लाचार कसो जाता, एक क्लियरली सांगता. एक आमच्या महालक्ष्मी म्हणजेच बांदोडा विलेज एक ग्राउंड बांदला, भाऊसाहेब बांदोडकर ग्राउंड, आनी हो हायवेच्या लेवलाचेर बांदला. आनी ताका एंट्री आसा ती हायवेच्यान आसा. आनी ताका बजेट जें यूज केलां तें रोड डिपार्टमेंट, म्हणजे मेजर रोड डिपार्टमेंट जे ग्राउंडाक यूज केल्लें आसा. आनी हो रोड आसा, ताका जो ग्राउंड बांदला ताका ग्राउंडाक पार्किंग ना. एक एटलिस्ट म्हाका दिसता की तो जो रोड आसा ताका पार्किंग आसा, गॅप आसा पळय न्ही, ते हायवेच्यान जस्ट 3 मिटर्स आसा, म्हणजे ताका पार्किंग ना. हांगा फंक्शनां 2000 लोकांक कार्यवाही करपा दिता. मागीर जेन्ना PWD डिव्हिजन 18 एक थंय अट घालता की ट्राफीक पॉलीस आसपा जाय. बरें, ट्राफीक पॉलीस आसा, ट्राफीक पॉलीस येता, आनी 2000 जे लोक येता ते गाडयो पार्किंग खंय करता, हेवूय ते ट्राफीक पॉलीस पळयना. आनी तेंच जेन्ना आमी RTO हितूंतल्यान मागता, ITI एक्टान मागता की तुमी ट्राफीक खंय आसा, 2 व्हिलराक पार्किंग आनी 4 व्हिलराक पार्किंग दाखय, जाल्यार कोणूच दाखोवपाक शकना. ही आमची शोकांकिता. आनी ते ऑफिसर, तुमी म्हाका सांगता, ऑफिसरान ट्राफीक ऑफिसर आसा पळय न्ही, तेंच्यांनी सरळ सांगपा जाय की हांगा ट्राफीक ना, ट्राफीक पार्किंग तुम्ही हांगा दवरूं ना, म्हणून आमी ट्राफीक दिवपाक शकना. म्हणजे हेजोच अर्थ असो जालो जे लोक येता ते हायवेक पार्किंग करता, हायवेक पार्किंग करता. म्हणजेच पॉलिसूच सांगता की हायवेक तुमी पार्किंग करा, हेचोच अर्थ. हे एक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. म्हणून हांव सांगता की तो ग्राउंड बांदला, तो मातसो तो तकली वापरून इंजिनियरींग वापरपाचो. आनी ते ग्राउंड बांदतना परत एक मिस्टेक केल्या, ग्राउंडाची हायट ही हाय लेवलाचेर घेतल्या आनी थंय 33 kV लायन्स गेल्ली आसा. आनी आयज एक 33 kV लायन्स गेल्या ती डेंजरस लोकां जाल्ली आसा, 33 kV. आनी थंयच हो इंजिनियर जे इलेक्ट्रीक इंजिनियर कितें सांगता की कलेक्टरा सांगता की इट इज अ डेंजरस फॉर लायफ, लोक मरपाक शकता ग्राउंडार. हे कलेक्टर सांगता, कलेक्टरा कोण सांगता, इंजिनियर सांगता, इलेक्ट्रीक इंजिनियर, आनी थंय ते कोणूच एक्शन घेयना. ही आमची शोकांकिता. होच आमचो भ्रष्टाचार, होच असोच चालू उरतलो. हे आमचें बीद वाक्य जातलें. देव बरें करूं. संजय बर्डे, सुशांत गोवेकर, दामोदर घाणेकर, उपरांत दिनार सिंगबाळ. तुम्ही तयार रावचे. सगळ्यांक पयलीं मनाचा ब्रेक उत्तम ब्रेक. म्हणजे आपूण जेन्ना गाडी चलयता तेन्ना आपले मनाचो कंट्रोल हो गाडयेचेर आसपाक जाय. एक सजेशन गव्हर्मेंटाक, म्हाका एक्चुली निलेश काब्राल बाब जाय आसलो आनी माविन गुदिनो दोगूय जाण जाय आसले. कित्याक दोगूय जाण एक RTO मिनिस्टर आनी PWD मिनिस्टर आसलो. कित्याक म्हाका तेंच्यानी डायरेक्टली उलोवपाक गावतलें. आतां मॅसेज तांकां साहेब सगळें दितले. कित्याक PWDचें काम रोड एक्चुली हांव तुमकां भाशण हातूंत सांगपाक येवंक ना. आमी पोर्तुगीज काळा पासून म्हाजो ग्रँडफादर कॉन्ट्रॅक्टर म्हापसा नॉर्थ गोवाक आमी कामां करताले. आनी आतां गव्हर्मेंटान एक सिस्टम अशी हाडल्या जी पेडणेच्यान पत्रादेवीच्यान जो रस्तो आमचो नॉर्थ पासून पावलेलो आसा हांगा शिरदोना पुला पासून कॉन्क्रिटाचें काम जे MER कंपनीक दिल्लेलें आसा तें काम आयज पळयत जाल्यार न्ही
ते कामाचेर इतलो भ्रश्टाचार म्हणजे उलयता कित्याक लागून ती क्वॉलिटी रस्त्याची जी आसा तेका लागून एक्सिडंट इतले जाता न्ही ते गव्हर्मेंटान निलेश काब्राल जाय आसलो म्हाका सांगपाक तेका लागून एक्सिडंट इतले जालेले आसा आनी एक ल्हान 4 वर्साचे भुरगे आनी तिची आई रिसंटली मेले एक्सिडंटाक लागून कित्याक लागून MER कंपनीचे सायन बोर्ड जे आसा थंय लागलेले ना, तो एक कॉज आसा. दुसरी गजाल, जे PWDचे इंजिनियर सुपरवायझर हे खंयचेच रस्त्याचे कामाचेर आमकां आयज रस्त्याचेर दिसना. हे निलेश काब्राल बाबान पळोवपाक जाय तुजो इंजिनियर सायटीचेर कित्याक लागून ना, सुपरवायझर सायटीचेर नासता. MER कंपनीचो सुपरवायझर काम करून घेता, तेका लेवल म्हणटा ती कांयच ना, तेका लागून रस्त्याक एक्सिडंट आनी रस्त्याची लेवल ही पिड्ड्यार जाल्लेली आसा. आनी एक स्पेशली एक आमची हांगा एक आमची गोंयची भयण एक उलोवन गेलेली आसा की एक भाजीवाली किंवा भाजीवाला रस्त्याच्या कुशीक तेका कोण तरी एक पंच मेंबर किंवा कावन्सिलर तांकां सायडीच्या रस्त्याच्या कुशीक तांकां धंदो करपाक दिता. आमकां फक्त भाजीवाले बारीक लोक दिसतात, कजिनोवाले जे रस्त्याचेर पणजी रातचे सबंद रातभर आपल्यो गाडयो लायतात. तेका गव्हर्मेंटाक आमचे हांगा ऑनरेबल आमचे चीफ मिनिस्टर आसलो, हांगा गोंयचे आमचे DIG सर आसा, हांगा सगळे पुलीस डिपार्टमेंट आहा, ट्रॅफिक ऑफिसर आसा, तांकां हांव आयच्यानूच सांगता तेंची रातची गाडी अजिबात रस्त्यार दिसूंक फावना. ते जर काडले जाल्यार तांकां वालोर दितलो आनी आयज जे वॉयस ऑफ आमच्या गोंयकारांचो म्हणटा तेज्या पासून पावतलो जाल्यार आयच्यान इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. खरें जर आसा आयच्या दिसान कजिनोच्यो गाडयो आनी कजिनोचे सिंबॉल अख्ख्या गोंयान इस्कॉला कडेन लागलेले आसा. स्कुलान कजिनो म्हणजे कितें? गोंयचे CMाक हांव रिक्वेस्ट करता एज अ होम मिनिस्टर आनी एज्युकेशन मिनिस्टर, म्हापसा न्यू गोवाच्या इस्कॉला कडेन प्रत्येक स्कुला कडेन कजिनोचे बोर्ड लागलेले आसा. ल्हान भुरगे, म्हाजो भुरगो एक थर्डाक आसा आनी एकटो 8क आहा, सेंट ब्रुनोन शिकता. म्हाका विचारता कजिनो म्हणजे कितें काय म्हणून, आनी भुरग्यांक कितें सांगपाचें? कजिनो इज अ एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. कितें ते भुरग्यांक कितें सांगपाचें? म्हाजे इतले प्रयत्न आसा गव्हर्मेंटाक सांगपाक कजिनोचं नांव जें आसा न्हू, कजिनोन स्पॉन्सर केल्यार बारीक घालात, पूण गव्हर्मेंट ऑफ गोवा व्हडलें नांव येवपाक जाय. आनी कजिनोचे स्पॉन्सर जर केला कित्याक लागून गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना हे म्हाकाय खबर आसा, गव्हर्मेंट रेवन्यू कसो कलेक्ट करता तो, आनी ते नांव कजिनोचे खंयचे परिस्थितीन गोंयान खंयसरूच दिसूंक फावना. जर आयच्या दिसान जर इम्प्लिमेंट जर केले जाल्यार वॉयस ऑफ आमचो गोंयकारांचो प्रत्येक गोंयकार कडेन पावतलो. आनी एक हांव सजेशन दिवंक करता, हांगा व्हडले DIG साहेब बसलेले आसा, आमचे होम गार्ड, ट्रॅफिक पोलीस, प्रताप सिंग राणे जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना सिंगापूर गेल्लो तो, थंयसरली ट्रॅफिक सिस्टम तेणी पयली, मलेशियाची पयली. आनी आतां हांव सांगूंक करता गोंय आमचें इल्लेशें. भुतान कंट्री तुमी आयकल्या आसतली. भुतान कंट्रीन सगळ्यांक पयली आयज सिस्टम जर आसा तर रोड सेफ्टीचे आसा. तुमी वचून थंयसरले रोड पळयात तुमी. आमचे आयज गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक सेंट्रल गव्हर्मेंटासून जर इतले पयशे जर येता आयज, आयकलेल्या फाटल्या दिसांनी हांवें सुदीन ढवळीकर चीफ हो आसलो आमचे PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना ताका 20 पळय सगळ्यांक पयलीं हांव तुमचे क्रॉस करपाक येवंक ना. सगळ्यांक पयलीं गोंयचो चीफ मिनिस्टर अर्दे वर लेट येयल्लो आसा. आमकां टायम काडून आमचे अर्दे वर सुद्दां हांव रावलेलो आसा. मॅसेज ही वचपाक जाय कित्याक लागून ओपिनियन तुमी आमकां टायम रेस्ट्रिक्शन दिता जाल्यार हांव तुमकां सगळ्यांक हें करता मानता. पूण मॅसेज जी आसा आमकां 5 मिनटां उलोवपाक जर दिना जाल्यार कशें जातलें? मातशें 2 मिनटां घेता. जेवचो टायम जाला म्हाका खबर आसा, सर सगळे बसलेले आसा. आनी मेन गजाल एक म्हापशेच्यान आमी तेन्ना पणजे येवपाक येता, परवरी बाजारांत पावल्या उपरांत स्पिडीन येतात आनी 10 मिनटांत आमी थंय पावतात आनी अर्द्या वरान आमी पणजे पावता. पूण एक स्पेशल ट्रॅक स्कूटरवाले जे आसा परवरी जे आमी पणजे येवपाक, एक स्पेशल ट्रॅक लेफ्ट हँड सायडीक स्कूटरवाल्यांक दवरात. परत परवणच्या लोकसाक जर कोणाक गाडी वचपाक जाय, परवरी भितर वचपाक जाय ताका दुसरो ट्रॅक दवरात. आनी आमकां म्हापशेच्यान पणजे जर कोणाक वचपाक जाय तर ताका एक तुमी स्पेशल ट्रॅक दवरात. आनी अशेंच प्रत्येक गोंयान अशें डिसिजन घेयात की लँड एक्विशन जे आसा न्ही, खंयचेच लँड ओनराक तुमी दुखयनासतना बेगींतल्या बेगीन तेजे घरा वचून बसात आनी लँड एक्वायर करात. देव बरें करूं. अशें थोडक्या भितर तुमचे सोंपय येता. सुशांत गोवेकर, दामोदर घाणेकार, दिनार सिंगबाळ. संजय बाबान ऑलरेडी 2 पॉयंट सांगलेले आसा म्हाजे, सो हांव ते उलोवचो ना. स्पेसिफिकली अबाउट
specific bike trekking from Girim to the Parvarim Okokero junction. थंयसर बायक चलयतना आमकां कितके त्रास जाता हे बाकीच्या लोकांकूय खबर आसतले बिकॉज 4 व्हिलर्स कोणाकूच चान्स दिना. मेन म्हणजे बस स्टॉप्स आसता ते डेडिकेटेडली प्रॉपर बस स्टॉप आसचे, तांकां प्रॉपर जागा आसची आनी अदर दॅन बस स्टॉप्स दुसऱ्या खंयसरूय जाग्यार बसींक रावपाक दिवचे न्हय. हेच्या खातीर बाकीच्या सगळ्या गाडयांक त्रास जाता. मेन म्हणजे ट्रॅफिक सिग्नल्स जे आसा खूब कडेन चलना, खूब कडेन इनऑपरेट चलता. हांव मुंबय पुणे ट्रॅव्हल केल्लेलो आसा. येल्लो लायट म्हणटा ती आसा, कोकेरो जंक्शनाचेर चलता, तेजे फुडलो जर चर्च सिग्नल आहा ताका येल्लो लायटूच पेटना. अशें जर ट्रॅफिक सिग्नल चलता जाल्यार कशें जातलें. हांव पेडे ग्रावंडाच्या फाटल्यानूच रावता, सो म्हाका ऑल द वे एवरी टायम म्हाका कोर्टा कडेन येतना म्हाका तो सिग्नल लागता. म्हाज्या आवयक घेवन वयता, आमी दोगूय हेल्मेट घालता, हायवे क्रॉस करता, पण सायड रोडच्यान ज्या गाडयो येता ते रावना. थंय प्रॉपर स्पीड ब्रेकर आसचो, नो वन वे आसचो किंवा नो एंट्री म्हणून बोर्ड आसचो. थंय ट्रॅफिक सिग्नल घालिना कितकेशेच म्हयने जाले. गव्हर्मेंट म्हणटा म्युन्सिपाल्टीचे डिसिजन, म्युन्सिपाल्टी म्हणटा आमचे कडेन फंड्स ना. कोण जबाबदारी घेतलो. रोड डॅमेजीस, प्रत्येक रोड म्हणटा आमी थोड्या जाग्यार सिमेंटेड आसा, तेचेर डांबर घातलेले आसता, डांबराच्या मदींच ब्लॉक्स घातलेले आसता. एक तरेचो रोड आसचो. मिक्स्ड रोड जालो की सगळे वाट लागता, ते सारके करचे. आनी मेन म्हणजे खंयचे रोडचे सायडीक जे रोड वयतात ताका सायड रोड स्पेसिफिकली जेन्ना आमी अल्डोना वचपाक म्हापशाच्यान सायड रोडाक घेता थंय रस्तेच सारको ना. तो सायड रोड सारके कवर करचे आनी प्रॉपर वे आवट दिवचो मेन रोडाक जॉयंट जावपाक आनी मेन रोडा वयल्यान सायड रोडाक वचपाक. दॅट्स इट. थँक्यू सो मच. उपरांत येता अजय सलीम खान, डॉक्टर शुभा नायक, अभिनव आपटे आसा न्ही. या डॉक्टर शुभा नायक, या यू कॅन कम. Hello. Just had a few suggestions. Many things which are repeated I don't want to say, but mainly to have traffic lights at a much shorter duration in junctions. And if the traffic police can have more Navy cadets, to man certain places, which used to happen at some point. And pertaining to Panjim, the outer ring road, like from Kadamba till Donapal, if they can introduce more Kadamba buses, conductorless, so that people can, with more public transport, people will use their own vehicles less and less. That would be and for passengers to have chip cards where they can use more often. And like how they've done in Santa Monica Jetty, multi-story car parks where they can park and then use the public transport, that would be excellent. And certain bottlenecks like near Dental College, GMC right now, where some sort of traffic system can be, it looks like quite a dangerous spot. Signages, many have spoken about, but if you can utilize CSR of companies and get it done. And okay, Chimbel is already done. And within Panjim, if for car parking, some sort of boxes can be drawn out where people can park their car and two-wheelers. To increase pay parking areas, to include more touristy areas also, Miramar, Sharda Mandir School. And if some sort of involvement of the public can be done to identify potholes, open manholes, wherein in time-bound manner it can be repaired, like having a website or something. And to identify scrap vehicles which have been around the city, if they can be removed. I know it's a multi-sectoral approach, so it's not very easy. And like someone had suggested about worn-out tires, rather than stopping people, one suggestion would be is already parked vehicles, in parked vehicles can be checked for worn-out tires and, some sort of system so that there's no inconvenience, but they can identify. And also, what kind of documents to be kept in the vehicle if people know,
there's always a confusion whether they have to keep an original or a duplicate, and what happens in terms of minor accidents if people know the protocol procedure rather than fighting on the streets. That would be this thing. And using our strength, use greater technology if we can use for traffic management, it would be great. Encouraging people to park and walk more than going right. To have dedicated cycling paths, if that can be encouraged, it would be great. And I don't know about whether the traffic sentinels can be reintroduced, but just as a pilot in Panjim, and then using all the lessons learned from last time. And even if citizens groups can be formed to manage traffic, that would be great. Having specific formats for the same. And even this follow-up, if we can have it more often, I know this is the first time, but then there might be some sort of format which people can be ready, rather than duplicating it. And even for schools to use comic books to kind of, introduce traffic rules and regulations. And if help can be taken by IRF, International Road Federation, the Indian chapter, it would be great. And finally, I would say we should have driving as a more pleasurable experience rather than stressful. Thank you very much. Abhinav Apte, Sauter D'Souza, Cecil Rodrigues, Evelyn Mascarenhas, and then Richard V. I'll be shorter than a minute. Thank you for organizing this. This is a much required forum. Thank you for that. I have two set of suggestions. One is for, we all talk about non-conformance or penalty for rash driving, etc. I would suggest there should be some recognition or reward for good driving as well. So if there could be something like a best driver award for somebody who has not had any accidents or incidents in his entire career. Or there are also a lot of traffic police who are working very hard and they are managing traffic very nicely. So if there could be some kind of a recognition for the best traffic police, there could be also a recognition for a volunteer. There are a lot of accidents happening, and during those accidents, there are volunteers who reach that place. There are so many people who reach that place, but there are very few volunteers who take the trouble of carrying that person to a hospital or calling up somebody. So that volunteer who is a very good Samaritan, if we could recognize that person. Fourth is the medical officer who has attends to that emergency. If there could be some kind of a recognition, like in a public gathering, where once in a year we can recognize them. Those were for the recognition and awards for good examples. A second set of suggestion is for bettering the public transport. If we can have some kind of a GPS system or a timetable for the Kadamba buses or even for the private buses, where they can, citizen sitting, say, for example, I'm in Ponda. If I know when is the next bus that is going to come from Ponda and going to Panjim or Madgaon, if I can track that through a GPS system, that would enable me to use public transport more frequently than I do right now. Yeah, that's it. Thank you so much. Thank you. Sauter D'Souza. The road safety plans, when we are talking about management and road safety needs and everything, we need to bring on board all allied sectors like tourism, IT, PWD, industry, TCP, health, which are making policies which do not consider what will be the impact on the road network in this state. Okay? I come from Purvarim, and Mr. Sanjeev Sardesai has pointed out, from 1980, we have questioned the very alignment of this highway, whether it needed to come here or it needed to go somewhere else. But every time when we question policy, we are either said we are anti-nationals, we are anti-development, and the arrogance of the government today
let us not shed crocodile tears about the accidents on the road. This is the faulty policies that have been happening from 1980 to benefit real estate and tourism. And the result is that we have passed a highway through populated villages. And today, everywhere, every few meters, when you have a 4-lane highway, people are expecting to drive at 80, 70 because they are going interstate. Okay, you enter Goa and then every few meters you have puncture to the road with some arterial road coming. Then the TCP keeps on making more settlement areas inside the villages. That whole load comes onto the main roads. Nobody considers what will be the impact. Now we are having jetty policies. When the jetties come up, what will be the impact on the roads? Nobody bothers to question that. And then when the accidents happen, then we shed crocodile tears and we want the public to this thing. If the public participation is required, it should come at policy level. Okay, what does Goa need? What is this thing? Whether ODPs, RP, that's at a level we should start the discussion with the public and not after the people start dying. The whole thing is not only to control deaths. Okay, I am a 2-wheeler rider and a 4-wheeler rider driver. The health of people is also very important. Today, many people have physical ailments because of the potholed roads, because of the humps on the roads. We are jet patching the potholes, and the whole road has become uneven. And to dodge those potholes and those humps, okay, people are trying to dodge, and then they get, without looking, they get hit by another vehicle. It's unfortunate that drivers don't know what is safe distance, and driving schools don't know what is right of way. Okay? So if a pedestrian is standing at a pedestrian crossing, the 4-wheeler or the 2-wheeler accelerates instead of allowing the pedestrian to go. If the 4-wheeler sees a 2-wheeler trying to cross, the 4-wheeler accelerates. So who has the right of way? So all these factors we need to see. I think the impact of these policies can be very well seen on the KTC circle, the Mercedes circle, where it's like a maze. People are figuring out which side to enter the city and which side to leave the city. Okay? This, it's not sufficient to put flyovers always. We need to see what is the consequences below the flyovers. Then the parking of vehicles on shopping malls, showrooms, outside in multiplexes. We have brought this to the notice of the authorities, but as Mr. Iris Rodriguez said, the casinos, nobody bothers. So it's only the underprivileged who sell vegetables by the roadside or fish by the roadside. Those people are targeted, and the big sharks are not targeted, and the gross violation that is taking place and accidents are taking place because of this. Then no provision of safe footpaths and pedestrian crossings in Porvorim. Okay. If people staying along the highway have to come to church or go to the market, where is the way for people to walk? Okay. The road has been expanded to such an extent to make it 4-lane or this thing, and no place has been left for people to walk. And the bushes are just coming onto the road. People are then walking onto the road and they're being hit. And then we are shedding crocodile tears. Then we see in Panjim, pedestrian crossings are marked in some places, but there are vehicles parked on the pedestrian crossing. So how is the pedestrian going to access the pedestrian crossings? Then parking of vehicles along arterial roads in residential areas at night. So we 3-meter road, and in that both sides you have vehicles parked. So how do people access? How does the fire brigade, how does the ambulance come into that colony or wherever it is? So we don't look at that. Then no dedicated lanes for 2-wheelers. Why should I as a 2-wheeler be made to struggle with huge container trucks going from Chennai to Jammu Kashmir maybe, okay, in a place like Porvorim? Why should I be made to struggle with them? Okay. And if I'm hit by mistake, and I don't blame the container trucks, because all sides they see vehicles, and on top they have to also focus on the electric lines and the cables that are crossing and the tree branches. So to try to avoid them, they keep on swinging the trucks. And this has consequences on the vulnerable motorists, the cyclists, the pedestrians. Then U-turn by vehicles on national highway. So the whole thing is, people park on the national highway, do their shopping, go in the malls, and then take a U-turn on a congested highway, disrupting the whole traffic flow. Okay? Yes, sir.
just 1 minute, sir. Yeah. And parking on the intersections, making blind spots. So when you are trying to turn, someone has parked a vehicle, you cannot see the other side of the road. So these are problems which I am not an expert, and I think the experts should have known. Okay, but the reasons why a blind eye is being turned, and I'm not new to all these public consultations. From 1980, a lot of consultations have happened, a lot of resolutions have passed, but finally nothing happens. It's only because this 21% rise in accident cases in the last 6 months that we'll hear some noise and we are back to normal. Thank you. Thank you, sir. Yeah, Cecil Rodriguez, Evelyn Mascarenas, Richard V, and Sanjay Sarmalkar. Good afternoon, everyone. I have a metal plate in my back because of an unpainted speed breakers. This happened in college, and 3 years ago, I started the hashtag Rasta Goa movement, where I painted 300 speed breakers in less than 3 months to wake up the government to paint the speed breakers. Because, as you all know, the traffic department, the police, you all encounter a lot of accidents because of unpainted signages. So please, this is a suggestion that signages, sir, has to be done on a regular basis. If the contract is given for a year and if it's wiped out, it has to be redone again. If a new tar road has been recently done up, hot mix has been done up, within 2 days, a signage or hot mixing of the white markings which are there has to be done with reflectors so that we do not have accidents. Now coming to the pointers where I know many of you all have already spoken, I will not repeat those. Citizens group, everyone have said, but I want to go just deeper into it. Retired judges, retired PWD officials, residents, and social activists who are passionate about road safety should be called together. I'm sure all of them who retired are still passionate about their jobs and would like to be part of this team. A group of 20 citizens, like members, retired people coming in together on a monthly basis, like once a month, or where we sit together and discuss the betterment of our Goa. And people from different areas of Goa should be invited, because this is excellent where we are able to voice our opinions, but it should not be just done once and forgotten. It should be done on a regular basis. So this is something that I would like to suggest. The government should implement this and have us citizens and social activists be part of a change. Then the other thing is police department should be given powers. They should be given powers to complain against the contractors and the PWD officials when they witness an accident on the road due to a pothole, due to some markings not being there or something. This complaint should be given because we have to hold accountable to somebody. And who is that? The government. As much as the government is doing that, I'm sure they are here to do something better. But there are officials who are sitting inside the AC cabinet who don't come out and check where are the problems. Trust me, among all of you all here, I am continuously on roads. I have been giving nights and my days for road safety because I am a victim of it. And I've lost dear friends in the bargain. And I've helped a lot of people taking them to GMC. So I know this is not just a one-day spoken words which I'm just talking. I have been there active on the road day and night in the heat and in the tar. Don't ask me what not. Live my life one day and you'll come to know the amount of complaints and issues that we have been raising up for the last 4-5 years. So police department should be having powers. As soon as cases are raised on them, they will start being active. Right now, nothing. Everyone is dormant. Tell me sir, one thing. Are we holding anyone accountable when there is traffic congestion, when there are bad roads, when there are accidents? People have lost their lives. And there is no compensation given to family members. Even police department who lost their lives due to rash driving sometimes don't get compensation on time. So this is something where we have to play an active role, where police department has to have powers on this front. Then schools and colleges, when they leave the campuses, you know that traffic jams are massive during, when parents are dropping. I'm a parent myself, dropping the kids to school, picking up the child, and even commuters have the difficulty, especially Miramar Road near Shada Mandir, Don Bosco, and any other schools which are, city-oriented. So I would suggest where we have scouts and guides, where traffic department trains, the senior scouts and guides to control traffic.
So that easy movement is there. And they should get brownie points. When I say brownie points, at the end of the term, a certificate from the traffic cell saying that you've done an excellent job in being representatives. Today that everything is stopped. Like a gentleman suggested that we should acknowledge something when citizens do good. Today we don't have certificates. Today anyone who goes for a government job, there's no criteria said, what have you done community service to the people? Is there any criteria there that you have committed to the people, you have done service for the community? That should be one of the criteria to get a government job, because you're doing service for the people. That should be, sir, and a suggestion, if that can be possible, certificates to be given for youngsters, training can be given for young people to participate as volunteers for this traffic management, especially when there's heavy traffic rules. Secondly is, I reside in Taligaon. We have our Donapal jetty, which is right there. Lot of tourist vehicle comes in. Recently from yesterday, they have been putting barricades. Tourists have been facing inconvenience. There are senior citizens who are tourists who come there, who are made to walk from up to down. Before you put a barricade, there should be another solution to the problem. That is, have a transportation. We had this pick-up, hip-hop kind of a bus service. I don't know where it is. Have any one of you seen it? The bus is there. It's lying somewhere, collecting dust. This should be used for our main tourist spots where traffic is more. Like Donapal Jetty is the most number of it. Vehicles can be kept on top, and a vehicle for senior citizens, for parents with children, with infants, they're carrying them and walking down to the jetty. And because of that, all the locals who have shops down there, their shops are getting affected if tourists don't reach there. So there has to be a proper planning where citizens as well as tourists are taken care of, especially in my Taligaon area. Sir, another thing is the road marking, signages, road barricades. PWD today, it's been organized by the traffic as well as PWD. Roads are being dug up, but no barricades or signages put up. People have gone into those potholes. People have, met with an accident, damages are caused. Is compensation given to them? The day government starts spending money from their kitty to the public because of the damages, everyone will start being active. Right now, there's no accountability, as we've said number of times. So this is something where we need to have the signages. You go abroad, or everyone goes abroad, but nothing is implemented here in Goa or in our country. Why? Why is it not implemented? Money is there everywhere to buy everyone, but why is it not implemented for the public? Because we all witness this day in and day out. Proper signages, and all the traffic cells says, y'all also should report this, because y'all are continuously on ground in the heat standing there. If you see something, y'all can directly report it. So there should be a cell where the traffic cell, the police department can directly complain. That's why I said, complaint should be registered with the contractors, with the PWD officials. If they are not on ground, they should be held accountable. And so last but not the least, email IDs and a contact number. Where we see things, we click, we send it, a grievance portal, because not everyone has the time to come here and speak. But if we can, come forward with something like this, that would be excellent. Thank you very much for your time. God bless. Evelyn Mascarenhas. Good afternoon. First of all, I'd like to say I'm, as a consumer, as a citizen of India, I'm very displeased that, it says voice your opinion, but the pictures on this board, our honorable ministers are not present. They came late, they took their time giving their speeches, but they didn't hear us. So I hope the message goes through. 90 lakh tourists come to Goa in a year. Don't you think it's time the tourism department is also involved? I did not see any representative from the tourism department. Driving schools. There are tons of, thousands, I guess. I'm saying thousands, probably I'm exaggerating, but there are quite a few driving schools in Goa. Is there any record? Is there any regulation? Is there any, supervision being done on a quarterly basis or an annual basis, or some kind of schedule where these driving schools are visited and their training programs, the syllabus is checked? Shouldn't we have a standardized uniform syllabus
like we do in other parts of the world. You know, I take great pride in saying that we Indians, we reside in every part of the world today. We hold such amazing positions. But why do we have no love of land? Why do we come to India, and why is... Look at the government complex in Mapsa, unrelated. But you know my point. If you visit the government complex in Mapsa, look at their toilets and look at the way our files are stored. We need to make a change. So, coming back to driving schools, they need to be regulated. There has to be, for example, if I have to go for a road test, I shouldn't be running to a driving school. If I have come from overseas, I'm holding a license and I need to just get a license in India, I shouldn't be paying 3,000 or 5,000 just for the use of a car from a driving school, because the department in Mapsa does not have their own car, their driving test vehicle. They use the vehicles of the driving schools. And there's a lot of money there that gets wasted. Read between the lines. PUC checks. How many of you have actually done a PUC check in this room? Proper certifiable checks. I can tell you that I've had instances told to me by friends and acquaintances where they say, you know, we go for the PUC check, the man says, okay, you come in the evening, it will be ready, without even looking at the car or looking at any, if, you know, something needs to be done to reduce the pollution or to clean up the exhaust. That's not being done. Surely the honorable ministers travel in their cars and they are not driving themselves, so they are not as stressed out as we are. They travel in their AC cars, chauffeur-driven cars. They can look out the window and look at how many private buses, transport buses in Goa, which is the lifeline of Goa. Besides KTC, there are private transport buses. Have you even looked at the exhaust fumes? Take your time and look while you're sitting in your chauffeur-driven cars. Yes, Honorable Minister, I think it was Honorable Minister for the PWD, spoke about education, or was it Honorable Chief Minister? He spoke about education at school level, which is great. It should have been started a long time ago. No matter, we can begin. But what about underage speeders? What about those who are speeding on village roads without any checks in place? You know, the police never come to the village roads to check. They are just using, they are not licensed, they are school boys. I have seen this personally in the areas of Giri and Mapsa, in the bylanes, where they speed, and if you try to put a check on them, they abuse you. This is my personal experience. This is our future. The future of India, the future of Goa is in these children. We have to instill, if they do not listen and they have not been educated in school, relevant to traffic sense, road safety, then there have to be checks in place. Black points. Why are we not starting a black point system, as is in many countries in the world? A black point system for license holders, where you have 3 black points for whatever, you accumulate 3 black points and your license is suspended or you are jailed. And don't have fines where we don't feel the pinch. Don't have fines where the rich and famous or those who can afford to splurge will pay their fines and keep on doing the damage on roads, like speeding or driving under the influence. Yes. Signages, speed limit signages in the coastal areas, coastal belts. I have not seen such helpful signages. There are no signages, speed breaker signages. This point I'm sure no one has brought up, but this is something I have noted. Traffic police, the hubs that they have, the control hubs, I'm saying hubs very loosely, but on the road, in junctions, they don't always have a structure to house, say, a standby police or staff. They stand in the middle of the roads. They are dealing with traffic all day. It is not a very healthy work condition for the traffic police. We need to speak out about this as well. Provision should be made for roadside amenities, for shelter, for traffic police. For example, give them masks that will filter out carbon monoxide fumes that keep coming out in their faces. They are in danger of getting run over. Where are their fluorescent vests?
Diversions are to be planned. This is my last point. Diversions are to be planned in public interest and not in the interest of any passing dignitaries. It is most displeasing after a hard work day to come through and find that the bridge has been closed only for traffic to be piling up on a road with no prior intimation. Intimation should have been given that morning, for example, if a dignitary is passing by. I hope I have covered everything. Okay, just a short, Strict action to be taken against one-way violations. Movement of vehicles in where there are no vehicle movement zones, such as Mapsa Market. License plates are to be standardized. Very often I see that people are speeding or they're driving in very dark tinted glasses past a policeman, and you cannot even look at their license plate. You cannot identify the numbers on that plate because it's highly stylized. Seat belts should be made mandatory for all passengers, not just for driver. All passengers. Helmets for pillion riders as well. Speaking of which, no licensing is being advertised in some agencies for electric scooters. Please make a change there. It is a question of road safety, whether electric or whether fuel. Thank you. हाय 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 तुम्ही जर म्हणजे हे आमचे चालूच उरतले आणि थोडे सजेशन्स आसात तुम्ही जेवन येवन परत हांगा बसपाक शकता सजेशन आयकपाक नो नो या देर आय एम जस्ट मेकिंग एन अनाउन्समेंट सो तुम्ही जेवण घेवन जेवन परत येवन हांगा बसपाक शकतात आतां येता रिचर्ड व्ही ताजे उपरांत संजय सरमळकर किशोर नायक गांवकर आणि मागीर गोविंद शिरोडकर. Few minutes ago, I was the last speaker. Two more speakers are coming up after me. I thought I would give you all the good news that I was the last, but no, I'm not. Okay, I shifted to Goa 2 years ago. I got my car in April last year, so I've been driving for 18 months approximately on these roads, and whatever I'm saying is based on my observation. I drive from Pato to Karanzale in the evenings, mornings and evenings. In the morning at 10 o'clock, I would see some very, very friendly cops who would stop the bikes, the honeymoon couples on the rental bikes to ask for whatever. It is not necessary. You are spoiling the reputation of Goa. I think the new head of police who has come in has also said the same thing. Do not check people unless they really make mistakes. So that's the first. At 10 in the morning, you don't catch drunken driving. You basically are messing around. High beam in the evening, especially for, when you go from Pato to the Panjim stretch, that's till the market, the high beam really hurts you. What could be done is force people to put a sticker over the high beam or make dividers on the road. I think dividers on the road would be very good because if you are at Panjim market area, you will see people happily walking across the road without even looking or while on their phone. And that is really irritating. Sometimes I feel like really banging into them just to make sure the next guy doesn't do it. You are making a lot of new structures on the road, now right up to Miramar Circle and further. That's nice, that's great for tourism. But have you considered where are the cars or the vehicles going to park? There's no parking for regular walkers. With the new structures, it's going to be much worse. A lot of people have spoken about the casinos. So I would also like to say just one thing. The casino starts right at the turning when you come out from Panjim bus stand. You will see there that car parking over there. Some guy will be standing over there, waving to you and looking into your car mirror and waving over there, trying to tell you that he belongs to so-and-so casino. Come, he'll help you with the car parking. And those guys are all well-built, so I couldn't get down and beat them up. But I'm just telling you in case you could do something about it. Next, and the last thing is, two more points actually. I would like to thank these three gentlemen for wasting 70 minutes of ours in the morning. 10 o'clock started at 11:10. Followed by that was you gave about 1 hour to the NGO guys. Organizers, whoever you are here, please take a photograph. The entire NGO area is now almost vacant. Okay, so that's what I had to say. Thank you for your time and thank you for your patience and making notes. संजय सरमळकर किशोर नायक गांवकर and गोविंद शिरोडकर.
नमस्कार, हांव संजय सरमळकर कोंकणीन उलयतां. सगळ्यांक कळटली अशी. एक पणजेच्या पे पार्किंग, एक पणजेचे ट्रॅफिक कंजेशन हाजेर खूब काम केल्लें आसा. आतां तातूंत एक कळून येता की हे जे मल्टी लेवल क्रिएटेड पे पार्किंग आसतना पणजे पब्लीक रोडांचेर हे पे पार्किंग केलें फक्त एक डिवायस बी ट्रॅफिक हाज्या सजेशनाचेर. पण सगळें पोलीस ब्लेम करूं शकनात. हाका एक जबाबदार मनीसूच ओपिनियन दिवं शकता. आनी तें ओपिनियन अशें जालां की आयज जे सायनबोर्ड, जे नो पार्किंग सायनबोर्ड आसा, जशें फायर हायड्रंटाच्या सायडीन 8 मीटर रेडियसाचेर खंयचीच गाडी पार्क करूंक जायना. आयज ती पार्क करूंक जाता, कित्याक गव्हर्मेंटान पॉलिसी केल्ली आसा ताजेर. आनी त्या पॉलिसी खातीर ही पॉलिसी फक्त पणजेन चालू आसा, पणजेच्या भायर ना. ट्रॅफिक लॉ, ट्रॅफिक रुल्सा प्रमाणे होल ओवर वर्ल्ड ते फायर हायड्रंटाच्या भायर गाडी लावूं शकना. UK, जर्मनीन तुजें लायसन्स सस्पेंड सोड टर्मिनेट जाता. पण हांगा हें घडून आयलां. आतां सजेशना खातीर कितें आसा की हे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लो आसा मल्टी लेवल पार्किंग, ताज्या खातीर गव्हर्मेंटान ई टॅक्सी ह्यो चालू केल्ल्यो, म्हणजे चालू करपाच्यो आशिल्ल्यो. आनी त्यो चालू करपा खातीर तांच्यांनी अजून पर्यंत पर्याय घेवंक ना. आनी लोक कितें करतात, जो ट्युरिस्ट भायल्यो गाडी घेवन येता तो डायरेक्ट घेवन येता भितर, कित्याक हे रोडांचेर पार्किंग केल्लें आहा. तो थंय मल्टी लेवल पार्किंगान पार्क करना. आनी ह्या हाजेर जे NGOs आसा, हे त्या सोसायटीचेर आसा, हे केन्नाच आतां पर्यंत पळयलां हांवें खंयचोच NGO ते हाजेर उलोवंक ना. सफरींग कोण जाता, हांव पणजेकार म्हणून हांव उलयतां. कित्या खातीर की हाका करेक्शन करचें. हे ट्रॅफिक सेल आसा, हे ट्रॅफिक सेलान बरें काम करपी मनीस आसा, तांकां ब्लेम करचें न्ही. आनी RTO आसा पळय, ह्या RTO ह्या खंयच्याच हातून हें ना, कितें म्हणटा पळय, इनवॉल्व केल्लो ना. जो RTO ह्या ट्रॅफिक मॅनेजमेंटाक हातभार लावंक, म्हणजे दोगांयनी मेळून काम करपाक, ताका सदांच भायर दवरिल्लो आसा. आतां ह्या खातीर पणजेन जर ट्रॅफिक कमी येवपा जाय जाल्यार ते टॅक्सीस म्हणटा पळय त्यो चालू जावंक जाय. आनी सगळ्यांक मेन म्हणल्यार तातूंत टॅरीफ तांचो जो आसा बस स्टँडा वयल्यान पणजेन येवपाक, तो सामको कमी जावंक जाय. आयज बॉम्बे, पुना सगळी कडेन शेअरिंग रिक्षा आसा, तांचो टॅरीफ खूब कमी आसा. पण त्या खातीर कितें आसा, लोकल आसा तितलोय आपूण आपल्यो पर्सनल गाडयो वाडयता आनी ट्रॅफिकाक ब्लेम करतात. ट्रॅफिक सेलाक ब्लेम करपाचो नासता. आनी ह्या खातीर हांवें हे जे कायदे आसा, कायद्याचेर एक ऑर्डर सोडिल्ली आसा गव्हर्मेंटान की नो पार्किंग आसा, थंय पार्क करूंक जाता म्हणून. त्या खातीर हांव एक हें दिता, ट्रॅफिक सेल डिवायस बी हाजेर तुमी करेक्शन करचें. आनी RTOतले कोण आसा, दुसरे डिपार्टमेंट कोणूच ना पळय हांगा. आसा ना दिसता ते, तांकां तुमी दिवचें. हे कायदे आसा. आनी तुमच्या हातूंतल्यान आतां SP ट्रॅफिक आशिल्ले हांगा भायर वयला, ताका जो डिवायस बी ट्रॅफिक जाणें जो आपलो रिपोर्ट दिला पळय, त्या रिपोर्टान तो रिपोर्ट खंयचो बूक यूज करता तो आमी नकळो. पण ह्या बुका प्रमाणे ट्रॅफिक जें हें आसा पळय, फायर हायड्रंटाच्या भायर 8 मीटर रेडियस नो पार्किंग झोन आसा. त्या खातीर हो ताका गिफ्ट करता हांव, तुमी दिवचो. कित्या खातीर केला जाणा, आयज हांव पणजेच्यान भायर सरता म्हज्या घरांतल्यान, पब्लीक हेल्थ सेंटर थंयच्यान फुडें गेलो, मेडिकल कितें म्हणटा पळय, ना सोशियल वेलफेअर हांव अजून तितलो जावना. पण कितें ताज्या फुडें म्हणल्यार फार्मासीच्या फुडें गेलो तूं, गोवा सहकार भांडार,
एवरी स्टॉपाक जर हांव फॅमिलीक घेवन वता भायर, सगळ्या हाजेर म्हाका 20 रुपीज पे करचे पडटा कारीक. ATMाचे 5 मिनटाची गजाल आसा, 5 मिनटां खातीर हांव भितर वता आनी भायर येता, जाल्यार ह्या पॉलिसी खातीर आमकां 20 रुपया दिवचे पडटा. पण त्या खातीर हांव तांचे कडेन झगडूं शकना, कित्याक गव्हर्मेंटान ही पॉलिसी केल्ली आसा. कळ्ळें तुमकां? त्या खातीर हांव एफेक्टेड मनीस म्हणून उलयतां आनी तुमकांय कळूंक येवपाक सरा कडेन हांव उलयल्लो पयलीं. सर एक हांवें तुमकां सजेशन दवरलां. थँक्यू व्हेरी मच तुमी आयकिल्ल्या बद्दल. थँक्यू व्हेरी मच सगळ्यांक. देव बरें करूं. किशोर नायक गांवकर, गोविंद शिरोडकर. वॉइस युअर ओपिनियन ह्या कार्यावळीची ज्या नेटान सुरवात जाली तो नेट आता दनपार मेरेनूच सोंपलो, वारें सगळें गेलें. म्हाका खबर आसा की रोड एक्सिडंट आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट हाच्या खातीर अशा पद्दतीची वेगळी कार्यावळ घेवपाची गरज आसा काय ना हो जरी वादाचो विशय आसलो, कारण रोड एक्सिडंट आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट हाचेर स्पेसिफीक काम करपी डिपार्टमेंटां आसात आनी ताचेर तांचो अभ्यास आसात. आता पब्लीक ओपिनियन जर म्हणटा जाल्यार पब्लीक ओपिनियन हो प्रसार माध्यमांतल्यान कितलेशेच आमी एज अ जर्नलिस्ट म्हणून बरयतात, लोकांचे व्ह्यूज पेपरांतल्यान येतात, चॅनलांतल्यान येतात, त्या सगळ्यांची जर दखल घेत जाल्यार अशा पद्दतीची ही येदी व्हडली कार्यावळ घडोवन हाडपाची गरज ना. एक म्हत्वाची गजाल, म्हाका खबर आहा हांव टायम घेवचो ना, पूण आयज हांगासर जर पळयत जाल्यार उरल्या ते फक्त बाबडे ट्रॅफिक सेल जे पुलीस डिपार्टमेंटाचे आसा. रोड एक्सिडंट आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंटान RTO, PWD आनी ट्रॅफिक सेल ह्या तिगाय डिपार्टमेंटाचो मेजर रोल आसता. मुख्यमंत्री म्हणटालो 5 जायसर सुद्धा तुम्ही उलयले जाल्यार आमचे ऑफिसर आसतले. आयज PWDचे ऑफिसर खंय नाच. येस पळय तुम्ही बाबा ऑफिसर, तुम्ही तुमचें काम तुमकां कंपल्सरी सांगला उठपाचें ना म्हणून. जो ऑफिसर जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आसता तो हांगासर जाय. PWD डिपार्टमेंट ह्या रोड एक्सिडंटाच्या हेतून सगळ्यात इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट. ट्रॅफिक सेलाचे एन्फोर्समेंट फक्त ट्रॅफिक सेलाक पडटा. बाकीच्या गोष्टी आज रस्त्यांची जर परिस्थिती पळयत एकदम बाद जाला. हांव हेचेर चड उलोवचो ना, 5 मिनटां जातकूच साहेब टेक करतलो. एकूच गजाल सांगता, जो विशय आयज सामको पूर्णपणे दुर्लक्षित उरला तो विशय म्हणजे पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. रोड मॅनेजमेंटान पब्लीक ट्रान्सपोर्टाचो इश्यू जो आसता तो व्हेरी इम्पॉर्टंट. कारण पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जर आमचो सारको आसत जाल्यार यूज ऑफ व्हेकल रस्त्या वयली रहदारी कमी जातली, लोकांक आपल्यो गाडयो यूज करपाची गरज कमी पडटली आनी लोक सुरक्षीत प्रवास करपाक शकता. आयज आमचो येरादारी मंत्री जो यजमान खरो म्हणजे ह्या कार्यावळीचो तोच येयलो 1 वर उशीर. तो 10 लाख जे टुरिस्ट येतले त्यांचे सेफ्टीचो विचार करता, पूण हांगासर आमी जे आमचे गोंयकार आसात त्यांचे सेफ्टीचो विचार जायना येरादारी खात्या कडल्यान. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आयज व्यवस्थित मॅनेज करपाक, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट प्लॅन तयार करपाक सरकारा कडेन कांयच येवजण ना. कित्याक येवजण ना तर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जर तूं बरी करशीत जाल्यार गाडयो खपच्यो ना. गाडयो जर खपच्यो ना जाल्यार जेका कोणाक कितें मेळटा तें मेळचें ना. गोंय सारख्या येद्यासा राज्यान आयज स्मार्ट पब्लीक ट्रान्सपोर्ट तयार करपाक जाता. आयज टुरिस्ट येतलो एअरपोर्टाचेर तो कसो फास्ट वयतलो आनी ताका कशी एपाचेर गाडी मेळटली हाचेर तेंचें चड लक्ष आसा, पब्लीक ट्रान्सपोर्टाचेर लक्ष ना. माझी विनंती आसा आयच्या ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान की मुख्यमंत्र्यान सांगला 1 डिसेंबराच्यान आयज जे कितें हांगासर चर्चेक येतले तेचो रिपोर्ट जातलो आनी 1 डिसेंबराच्यान तेचे इम्प्लिमेंटेशन जातलें. माझी विनंती आसा की सरकारान पब्लीक ट्रान्सपोर्ट प्लॅन, स्मार्ट प्लॅन, लोक खंयसून खंय आयज पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आमचो केन्ना प्लॅनिंग केला त्याच्या प्रमाणे आहा. आयज वेगवेगळे लोकेशन्स, लोकांचे येवप वचप हें सगळें चेंज जाल्लें आसा. सो सरकारान बेगोबेग पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आमचो स्मार्ट मॅनेजमेंट पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम तयार करची. लोकांक कमीच कमी आपल्यो गाडयो यूज करपाक मेळटल्यो अशा पद्दतीची सिस्टम तयार करची. दुसरी गजाल PWDच्यो कथा जर सांगत आयज PWDचो PC हांगासर तो नाच येवकूच ना. दुसरो कोण अधिकारी आसात म्हाका खबर ना आनी कोण नोटींग घेता तें खबर ना म्हाका. जर्नलिस्ट म्हणून ह्या विशयाचेर आमी वेळोवेळी आवाज करता, बरयता, उलयता.
जर्नलिस्टाचें काम फक्त बरोवप ना जाल्यार उलोवप, पूण त्या भायर वचोन ह्या PWDच्या नालायकगिरी खातीर आमकां पुलीस स्टेशनार वचोन कंप्लेंट सुद्दां करची पडली. हांव आयच्या ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान आव्हान करता, हांगासर SPS ट्रॅफिक आसा, हांवें रिटर्न रिक्वेस्ट केल्ली PWD कडेन, इंजिनियरां कडेन, की तुमी म्हाज्या बरोबर येया आनी तुमी कशें लोकांक मरपाक सिच्युएशन तयार केला पळय तें हांव तुमकां दाखयता. आयचो हायवे पत्रादेवी टू पर्वरी जो हायवेचें काम मेसर्स MVR कंपनी जी करता, तेणी अशें आयज PWD मिनिस्टर म्हणटा ब्लॅक स्पॉट आमी पयला, लोकांचे लँड एक्विजिशन. PWD मिनिस्टरांक कांयच खबर ना. हांव तुमकां सांगता, ट्रॅफिक एनफोर्समेंट, व्हायोलेशन ऑफ ट्रॅफिक एनफोर्समेंट, लोकांक पर्याय ना, लोकांक ट्रॅफिक व्हायोलेशन करूनच आपल्या घरा वचचें पडटा अशें सिच्युएशन तुमी तयार केला आनी मागीर म्हणटले तुमी लोक व्हायोलेशन करता. PWD खात्या कडेन रोड इंजिनियरींग म्हणटा तो कसपटाचो, तेजो रोड इंजिनियराचो संबंदूच ना. आयज बाकीचे सगळें सोडया आमी, PWDच्या ह्या करप्शनाचें जर तुमकां चित्र पळोवपाक जाय जाल्यार मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या समोर, सरकारी बंगल्या समोर आयज वचोन पळया, एक पॅच मारला मदीं, ते पावसान व्हांवलें, तो तेणी कॉन्ट्रॅक्टरान फुकट पॅच मार म्हणून ताका सांगलें, तेणी पॅच मारलो. ते पॅचाक हायट जो आसा, मेन रस्तो आनी ते पॅचाची हायट स्कुटरी सारक्या मनशाची कितें परिस्थिती आसा, मातसो जर तो स्प्लीट जालो जाल्यार ते देंवतेर तो घसरोन पडलो. इतली बेजबाबदारपणां ही खातीं वागतली आनी आमकां हांगा आफोवन रोड मॅनेजमेंटाचेर ओपिनियन दी म्हणटली जाल्यार ते जमचें ना. आनी एक म्हत्वाची गजाल, रोड सेफ्टी हो विशय जो आसा तो सुप्रीम कोर्टान खूब तेची गंभीर दखल घेतल्या. 2015 सावन हें सुरू आसा. आमच्या गोंय सरकारच्या येरादारी खात्याच्या संचालकान 2015 एक नोटिफिकेशन इश्यू केला, गोवा रोड सेफ्टी पॉलिसी अँड एक्शन प्लॅन. बाय 2020 50% रोड एक्सिडंट आमी कमी करतले अशी ही पॉलिसी म्हणटा. इट इज नोटिफाईड पॉलिसी. आयज आमी 2022 आसा, खंय गेली ती पॉलिसी? हू इज अकाउंटेबल फॉर दॅट पॉलिसी? त्या पॉलिसीन सगळें मेन्शन केल्लें आसा की PWD, ट्रॅफिक सेल आनी RTO कशा पद्दतीन कॉर्डिनेशन करप, कशा पद्दतीन रोड एक्सिडंट कमी करप. आयज 2022 आमी हांगा व्हडलें व्हडलें उलयता, ती जी पॉलिसी नोटिफाय केला तेका अकाउंटेबल कोण? हाचें उत्तर ह्या सरकारान दिवपाची गरज आसा. सेकंडली, सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाण सुप्रीम कोर्टान एक दोतोर, ऑर्थोपॅडिक दोतोर, त्यांनी एक पब्लीक इंटरेस्ट लिटिगेशन घेतलें आनी त्या लिटिगेशनाचेर व्हडली हियरिंग सुप्रीम कोर्टान जाली आनी सुप्रीम कोर्टान ह्या विशयाचेर, रोड सेफ्टी विशयाचेर गंभीर दखल घेवन नॅशनल आनी स्टेट गव्हर्नमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें. आयज गोंयान गोवा रोड सेफ्टी कावन्सील आसा आनी त्या रोड सेफ्टी कावन्सिलाचो चेअरमॅन हो येरादारी मंत्री, त्यांनी वादळ सांगला, मोविन बाब गुदिनोन. आयज हो गोवा रोड सेफ्टी कावन्सील सुरू जावन इतली वर्सां जाली, तो म्हणटा आमी खूब मिटिंगा घेतल्यो, खूब कितें, कांयच करूंक ना. एक दीस सुद्दां एक जर्नलिस्ट म्हणून म्हाका उगडास ना. गोवा रोड सेफ्टी कावन्सिलान मिटींग जाल्या उपरांत प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगला की आमी अमूक डिसिजनां घेतली म्हणून. प्रत्येक मिटिंगेचे मिनिट्स हे तेंच्या वेबसायटाचेर येवपाची गरज आसा. खंय आसा वेबसायट? खंय आसा मिनिट्स? रोड सेफ्टी कावन्सिलाचो चेअरमॅन म्हणून ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, पूण तो आयज गेलो सोडून दी. मागीर डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कावन्सील, तेचे चेअरमॅन पद आसा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन. खंय आसात कलेक्टर आयज? State Road Safety Council and District Road Safety Council are three important agencies which are directly connected with road safety. ते ना हांगा आनी आमी हांगा येवन भाशणां ठोकून कांयच उपयोग ना. हे पळय, this is letter from Supreme Court Committee on Road Safety. Supreme Court Committee on Road Safety state governmentak वेळोवेळी instruction दिता. हे this is letter on 18th August 2015. Direction to the state union territories to implement road safety laws regarding, आणि ह्या लेटरा बरोबर त्यांच्यानी रोड सेफ्टी मॅनेजमेंट प्लॅन, एक्शन प्लॅन म्हणून धाडलेलो स्टेट गव्हर्नमेंटाक. ही सगळी लेटरां येतात चीफ सेक्रेटरीक. कितें जाता ह्या लेटरांचें? ह्या लेटरांचेर एक्शन कितें जाता? हे लेटर 2015चे. त्याचे फुडलें लेटर हालींच सुप्रीम कोर्ट कमिटी ऑन रोड सेफ्टी टू सेक्रेटरी, सगळ्या चीफ सेक्रेटरी स्टेटीच्या धाडला. लेटर डेटेड 29 मार्च 2022. ही लेटरां येतात ती खंय पडटात, आमकां एक्शन कित्याक दिसना हाचो विचार करचो पडटलो.
मुख्यमंत्र्यान अशा पद्दतीन लोकांक उलोवपाची संद दिवन अशो कार्यावळी घडयल्यो म्हणून काय जावचें ना. आणि हांगा राजकारणी ना तें बरें जालें, कारण राजकारणी हे 5 वर्सां खातीर असतात. पूण हे जे ऑफिसर आणि हांगासर जे बसल्या, दे आर इन टू सिस्टम. ते कंटिन्युअस काम करतात. दे आर द पीपल हू हॅव टू ट्रान्सफॉर्म दीस सिच्युएशन. आता तांकां दोश जर दितलो जाल्यार तांकां दोश आमकां दिवंक मेळना, कारण पॉलिसी डिसिजन जे घेता ते गव्हर्नमेंट घेता. पॉलिसी डिसिजन घेताना ह्या सगळ्या गोष्टींचो विचार करपाक जाय. एसपी साहेबान हांव सोंपयता. एसपी साहेबान एक प्रेस नोट इश्यू केल्लो, गोवा ट्रॅफिक पुलीस स्टेप्स ऑन एन्फोर्समेंट ड्रायव्ह. तुमकां इंटरेस्टिंग गजाल सांगता. हो ड्रायव्ह 14 सप्टेंबर ते 25 सप्टेंबर ह्या 9 दिसां खातीर हो ड्रायव्ह जाल्लो. ह्या 9 दिसान ट्रॅफिक सेलान 55,96,000 फायन कलेक्ट केली. म्हणजे फायन कितली 9 दिसान 55 lakhs म्हणजे हो पयसो गोंयकाराच्या बोल्सांतलो कसो गोंयकार व्हायोलेशन करून खर्च करता तो हांगा कळटा. दुसरी गजाल, व्हायोलेशन कितल्या थराक चल्लां गोंयान तें कळटा. आणि तिसरी म्हत्वाची गजाल की ट्रॅफिक सेलाक एन्फोर्समेंटाच्या नांवान तांकां एक रेव्हेन्यू रिसोर्स म्हणून पळयता कितें सरकार, ह्याचोय विचार आमकां करचो पडटलो. कारण अवेअरनेस आणि एन्फोर्समेंट हे 2 गजाली आसात. ते जर अवेअरनेस करीत रावत जाल्यार एन्फोर्समेंट कमी पडटलें. एन्फोर्समेंटूय तांकां करचें पडटलें. लोक जबाबदार आसात. ह्यातूंतल्यान दिसता की आमी गोंयकार आणि गोंयान येवपी ट्युरिस्ट कितले बेशिस्तपणे वागतात रस्त्याचेर, हे आंकडेवारी दाखयता. पूण हाचो अर्थ बेशिस्त वागता म्हणून ताका मरपाक दिवपाक मेळना. जसो सोरो आयज सोऱ्या खातीर जेन्ना खंयच्या घरान मनीस मरता तेन्ना आमी नशिबाक दोश दितात. सोपयता हांव, नशिबाक दोश दितात, जावं ताचे नशिबानूच आसलें. तीच गजाल आयज रोड एक्सिडेंटाच्या बाबतींत जाल्या. रोड एक्सिडंट जावन एकातल्या घरांतलो मनीस गेलो काशी ताच्या नशिबानूच तें आसलें. अशें जर आमी नशिबाक दोश दिवपाक रावले जाल्यार त्या नशिबाचे बळी आमी आणि तुमी आमी ठरतले भविश्यान. इतकें हांव उलयता. उलोवण्यासारकें खूब आसा आणि सांगण्यासारकें खूब आसा. म्हाका दिसता हांगासर ऑफिसर PWDचे आसात ते बाबडे स्टाफ आसात तांकां सांगल्या कार्यावळ सोंपच्या पयलीं तुमी उठोवंक जायना म्हणून. पूण ज्या कन्सर्न ऑफिसरांनी दखल घेवन एक्शनीन तेचें परिवर्तन करपाक जाय ते मात्र हांगासर ना. हाचें म्हाका दुख्ख दिसता. ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या बद्दल हांव आयोजकांचे आभार मानता आणि म्हाका उलोवंक दिल्या बद्दल धन्यवाद मानता. गोविंद शिरोडकर, पंढरीनाथ परब. आज सगळ्यात प्रथम आमकां विचार करपाक जाय की आमकां गोंयान डांबरी रोड जाय काय कॉन्क्रीट रोड जाय. हांगासर PWD आसा ते म्हणटले सगळे शी डांबरी बेस्ट, बट इट इज सायंटिफिकली प्रूव्ड की ज्या जाग्यांनी ज्या राज्यान जास्त पाऊस पडटा थंय कॉन्क्रीट रोडाची गरज आसा. आणि आमचे कडेन गोंयान डांबर कशा प्रकारे घातलो वता हे प्रत्येकाक आमकां सगळ्यांक अनुभव आसा. आणि सगळ्यांत मजा ती आमी पळयता ती अशी की जर रस्ते जर दुरुस्त जर करपाचे जर जाले तर ते मे म्हयन्याच्या एंडाक करता. बरोबर? हो अनुभव आमचो. फाटल्या दिसांनी आतां हांव चिंबलासून येता, चिंबला रायबंदर. चिंबला ते सामके आमचे मेरशेबी सगळ्याक रोड फोडले मे म्हयन्यान एंडाक. कितें सांगलें? ना ते इलेक्ट्रिसिटी केबल घालता म्हणून. पावस सोरून गेलो अजून पर्यंत जे सायडीक जे रोड फोडलेले पळय आसा पळय केन्ना अजून दुरुस्त जावंक ना. कोडचिमला बी पावला न्ही रायबंदच्यान तुमी पळयलां आसतलें कितके अरुंद रस्ते आसा ते, आनी सायडीचे दोनूय सायडीच्यान फोडला. म्हाका सांगा
तुम्हीच जर स्कूटर घेऊन गेली खंयच्यान बाहेर काडटली तुम्ही? असा सेफ्टी असा? स्पीड ब्रेकर घाल म्हणून सांगले. गेली 5 वर्सां जाली हांव पंचायतीन सांगता बाबा मोक्याच्या ठिकाणी जे आसा ते स्पीड ब्रेकर घाला म्हणून. पंचायत रिझोल्युशन्स घेता. सरपंच प्रत्येक वेळा सांगता ना आम्ही धाडला ते काय आमचे आयकूनच घेना PWD. तुम्ही केन्नाय म्हणजे जर तुमकां टायम जर मेळटा येवन पळयात हेवटेनच्यान. हांगासर रोनाल्ड सर आसा. तुम्ही सगळी आमचो बस स्टँड जो आसा कदंबा बस स्टँड कितकीशीच वर्सां जाली आमी तेजी हालत पळयता. आमी रोड सेफ्टीची इतकी उजेस सामके उलयता. अरे मोक्याची आमची इज्जत जी आसा इब्रत जी आसा कोणूय आमचो परदेशी जो हांगासर आयलो बाकीच्या राज्यांच्यान बाकीचे कर्नाटकान आमी घाटी म्हणटा पण त्यांचे ते बस स्टॉप पळय कशे आसा ते चकाचक. आणि आमचे कितें कदंबा बस स्टॉप पळयला तुम्ही? कोण जाणटी बी आसा ती कोणाक हेचे बी आसा न्ही बरोबर. हे कोण पळयतलो? हांगा सरकार आसा काय ना? तुमकां सांगता हांव बाबा आयरिशान सांगलें हांव अनुभव घेता. तुमकां सांगता 7च्या उपरांत जे पळय आसा ही जी संपूर्ण जी लेन जी आसा आमी कितें कॅझिनोवाल्यांक आमचो गोंय जें आसा तें आंडण दिला दोत दिला. तुमकां जाय तशें तुम्ही रस्ते वापरा म्हणून आमचे क्रॉस करपाक मेळना. नांवांक थंय कोण तरी पुलीस आसता सायडो आनी तो कितें करता बावडा आनी कितें कसो कंट्रोल करता तो. पण कांय ना. तुमकां सांगता फुडले हेचेर आसा आमचे हेजे कडेन अकाउंट्साच्या ऑपोजीट हें आसा कॅझिनो आसा थंय तर विचारूच नाका. आणि कोण ड्रायव्हर तरी आमचे गोंयचे ना सगळे मायग्रेटेड. तुमकां सांगता सुटयेच्या दिसा तशेंच रातच्या 9 उपरांत जे हांगासर सगळे आमचे जे मार्केट जे हांगासर यांच्यानी भायले हे जे आसा मायग्रेटेड लोकांनी जे सगळे काबीज केल्ले आसा 3-3, 4-4 जाण ते स्कुटरीर बसून ते वता चिमला ते सायडीक बी. कोण आसना तांकां विचारपी? सकाळचे जर तुम्ही पळयशी न्ही हांगासर चिमला सुटयेच्या दिसा रिबांदर पोलीस स्टेशनार हांव सांगून मेकळो जालो बाबा मातशें सुटयेच्या दिसा ते पळय म्हणून. कितके जाण 10-10, 12-12 वर्साचे भुरगे 3-3, 4-4 अशे घेवन वता. दुसरी गोष्ट जी आमी सदां अनुभव करता आज एक टेक्नॉलॉजी इतकी वाडलेली आसा. म्हाका एक सांगा तुम्ही पळयला रातचो प्रवास करता आसतना कोण डिप्पर मारता डिप्पर? हांगासर ओल्ड गोवासून आतां येतना तुम्ही पळयला वयतना तुम्ही पळयला आतां कितकेशे आडसरकार बसलेले आसता रस्त्याच्या देगेक. कोणाच्या आशिर्वादान? कोण हेणी दिला? म्युन्सिपालिटीन तांकां हे दिला? यातले मागीर बावडाय पुलिसाचेर ते चिरीमिरी खातीर कितें करता तांकां दिता एलाव करता. अशी गोष्ट जाता न्ही. एक तुमकां एक पॉयंट सांगता हांव. हिरा हें आसा पेट्रोल पंपाचेर पेट्रोल घातलें रॉंग सायडीन गाडयो सगळे आसा ते तेवटेच्यान वता. आनी तुमी जाणा जे कालीमातेचे आतां पुजन बी करता ते असो जो हें आसा कव जो आसा आनी एक दिवजा सर्कला कडसून असो येता असो पॉयंट जाता असो. कितकेशेच एक्सिडेंट जाला. आमच्या चिंबलच्या बसीक जाला कोणा तरी टुरिस्टाक हे करून ते बरोबर बॅरिकेड्स ना. हे प्रत्येक ऑफिसर जो ऑफिसाक वता पणजे सिटीन जो हे करता क्रॉस करता तुम्ही ते अनुभव करता काय ना असे सारखे कव आसा म्हणून ते एकमेका गाडी सामकी अशी टच जावन वता म्हणून कांयच करपाचें ना तुमकां. आतां सांगला तशें किशोरबाईन जालें म्हणजे सोंपलें सर. आतां किशोरबाईन सांगला तशें खंय आसा ती आमची पॉलिसी? आमी केन्ना अशे एकत्र बसून विचार करतले? हांवें सुरवातीक म्हटलां त्या प्रमाणे कित्या खातीर जर तर डांबरी रोड जर दर सिजनाक जर हे जर जाता जर जाल्यार यू गो फॉर कॉन्क्रीट रोड न्हू. आमकां खबर आसा डांबरी रोड काडून जर उडयले जाल्यार आमचे PWD ऑफिस आसा ते बंद करचें पडटलें रोड डिपार्टमेंट. कित्याक परते कॉन्ट्रॅक्ट काडपाक मेळचें ना न्ही. सो म्हजें म्हणणें इतकेंच आसा की
हांव चिंबलासून येता. जे जंक्शन जें आसा आयज गोंयान सगळ्यान व्हडलो जो हेजो एक्सिडेंट जाता झोन जो आसा तो तळाव ओल्ड गोवा वतना तो. कितके लोक मेले. अरे तुमच्या कोण जर मिनिस्टर जर येता जर आसत ताका हेलिपॅड जर जाय, प्रायम मिनिस्टर येता, गृहमंत्री जर येता आसत, 8 दिसांनी तुमचे हेलिपॅड तयार जाता मरे. आणि गेली 5 वर्सां जाली हांगासर लोक मरता इतके. म्हणजे ना त्या कॅपेसिटीचे आमचे कडेन ऑफिसर ना, लोक ना. तर जपाजप तो पूल भरून बांदून काडपाक थंय कितकेशे डिस्टन्स आसा ना, इच्छाच ना न्ही. जे ह्या आसा परंपरा जशी चलत आयिल्ली आसा तशें काम जावं न्ही, मोराली लोकांक. सो म्हणजे जे कितें हें आसा हांवें अभिव्यक्त केल्लें आसा. सरकाराक कितें तेजी कशी दखल घेवपाची आसा ती घेवनी. 3 वर्सां जालीं पावसकर येवन गेलो ना, बेगीन करून दिता. ते गेले, तो पावस गेलो, पावसकाराचो पावस गेलो, आतां नवो पावस आयला. सो ही आमची हें आसा, दुखणें आसा. आनी इतकें सांगून म्हजे 2 शब्द पुरे करता. देव बरें करूं. पंढरीनाथ परब. नमस्कार. आज पुलीस यादस्तीक दीस. त्या सोंपिल्ल्या पुलिसांक हांव म्हजीं आर्गां ओंपतां आनी म्हजीं 2 उतरां उलयतां. हांव मडगांवच्यान आयलां. खास करून सगळ्यांनी उलयलो ते चडशे पणजेकारांचे विशय. हांव मडगांवचे थोडेशे पॉयंट्स तुमचे मुखार मांडूंक सोदतां. हांव जाणा मडगांव हॉस्पिसियो म्हणजे ओल्ड हॉस्पिसियो कडेन जो ट्रॅफिक पुलीस रावता, मागीर कोयनूर हाजेर म्हणजे म्युन्सिपालिटीच्या कॉर्नराक जो ट्रॅफिक पुलीस रावता तो सामको वतान रावता. तशेंच आमच्या हांगा बोड्ड्यां 4 रस्त्या कडेन. आनी थंय ट्रॅफिक मॅनेज करपाक नॉर्मली थंय होमगार्ड्स आसतात किंवा ट्रॅफिक पुलिसूय आसतात. म्हजें एक सजेशन रिक्वेस्ट तुमकां अशें आसा, नॉर्मली थंय खास करून बोड्ड्यां किंवा हॉस्पिसियो कडेन म्हणजे ओल्ड हॉस्पिसियो म्हणटा हांव, न्यू हॉस्पिसियो म्हणना, थंय इनफॅक्ट थंय ट्रॅफिक मॅनेज करपाक एक पुलीस थंय जायना. बोड्ड्या जायना, हाजेर जायना, इवन कोयनोराड जायना. थंय निदान 1-2-3 ट्रॅफिक पुलीस सदांच आसचे थंय. आनी नॉर्मली अशें जाता की हॉस्पिसियो पळयात किंवा कोयनोराड पळयात, तुमी नॉर्मली ड्युटेर येतना 4 बिरांक अशें इवनिंग येतात. पण एक्चुली आतां मडगांव ट्रॅफिक अशें वाडलां की एक्चुली रावंड द क्लॉक थंय पुलीस सर्विसीस जाय, नाजाल्यार सगळें मॅस. हांगा बोड्ड्या तर हांगा बोड्ड्या म्हणजे घोगळान थंय तर सामकेंच मॅस जाता ट्रॅफिकाचें सामकें, कळ्ळें न्ही. ताका लागून एक सजेशन. दुसरी गजाल आर्लेम जंक्शन ते परते बोलसे सर्कल किंवा नुवेच्यान आर्लेम ते बोलसे सर्कल. नुवेच्यान खास करून नुवे ते बोलसे सर्कला कडेन नुवेच्यान आर्लेम जंक्शनाचेर रस्तो येता पळय न्ही, त्या रस्त्याक अजून लायटी म्हणटा घालना. बायपास जाला खूब वर्सां आनी खुबश्यो गाडयो तातूंत ते टर्न जाल्ल्या कारणान खुबश्यो गाडयो ते शेतान पडिल्ल्यो आसात. एक्सिडेंट खूब जाल्ले आसात. मेन रातचे थंय लायट ना. तें एक मातशें सरकाराक सांगून तुमी एक तें लायट घालपाक लावचें. आनी खास करून आर्लेम जंक्शन म्हणजे एनटी नायक त्या थंयच्यान ते बोलसे सर्कला पर्यंत इविनिंग जर पळयलें जाल्यार इविनिंग किंवा सकाळच्योच आसतात. एक्चुअली तो हायवेचो पार्ट तातूंत त्या सायडीन पळोवपाक लागला, खंयच्या सायडीन ती शॉप्स आसा त्या म्हणजे ह्या त्या वटेन सगळी पार्किंग केल्लें आसता, पार्किंग असतात, ते फूड स्टॉल्स असतात. हे सगळें खरें म्हणटा हायवे वयले काडूंक जाय. हायवेचेर पार्किंग आनी ताका लागून चड एक्सिडेंट म्हणजे पावना. एक सिंगल लेनचो रस्तो वता. दुसरी गजाल हेडगी गोरवां हो एक ऑल गोंयभर गांव धरून ते सिटी पर्यंत सगळ्यांकूच इफेक्ट सगळ्यांक गोरवां. आनी ह्या गोरवांक लागून ट्रॅफिकाक एक्सिडेंट जावप जालेच. जो बाबडो कोणी बाबडो कितें कोण कश्ट करून रोयता कितें करता पळय तांची उदा हे हेडग्या गोरवांक लागून सगळी नाशाडी जावन सगळें काबार जाता. एक्चुअली ह्या हेडग्या गोरवांक खंय तरी ते इम्पावंड करपाक तांकां कितें तरी ती सोय आसची. हेडग्या गोरवांचो एक सामको न्यूसन्स. मडगांव तर अशींच गोरवां अशींच सबंद रस्त्यार भोंवत आसतात. दुसरो आनी एक पॉयंट म्हजो आसा तुमकां. नॉर्मली पावस सोंपल्या बरोबर, आतां पावस सोंपत आयला, पूण खुबशे हायवेच्या सायडींनी जे बुशीस आसतात जे वाडिल्ले आसतात ती टायम टू टायम कट करप. म्हणजे ते खंयचे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा ते पळयात, जावं खंयचे पंचायत किंवा खंयचे म्युन्सिपालिटी पडटा ते पळयात
आणि तांचे कडल्यान तें काम एक्चुअली टायम टू टायम करून घेवप सामकेंच ताका केन्ना तरी उजो लागता सुकून तशें जावचें न्ही खंय तरी तें कट जावचें. आनी एक सिटी भितर ड्रायव्हिंग करता आसतना पळयलां हांवें फॉर एग्जांपल मेन रस्त्याक येता तो भितरल्यान खंयतल्यान गाडयेन येता तो हें जाता तो पळयल्यार एक्चुअली तो फोनाचेर आसता आनी तो मेन रस्त्यार येता तो रिवर्स घेता ताका तें आपूण रस्त्यार येता हें भान नासता. एक्चुअली ट्राफीक पुलिसांनी असल्या लोकांक धरून खरें तालांव दिवचें. लायसन्स ना तांकां दिता तें जालेंच पूण हे लोकांक जे मुद्दाम पळयात तुम्ही रोड तो वता तो हें करता तो खंय तरी येता पूण मेन रस्त्यार येता भान ना तो आपल्या फोनाचेर तो गाडी एका हातून नो डावट ऑटोमॅटीक गाडी आसत एवरीथींग मॅनेज जाता पूण ताजें लक्ष त्या फोनाचेर आसता गाडयेचेर नासता. देव बरें करूं. इश्टानो जाणीं आमकां उलोवपा खातीर नांवां दिल्लीं न्ही ती आमची नांवां सगळीं घेवन जाल्लीं आसा. खूब जाणांनी आमकां रिटर्न सजेशन्स दिल्लीं. वी रिस्पेक्ट युअर सजेशन्स आनी ती सगळीं आमी रायट ऑथॉरिटी कडेन पावयतली हाची तुमी खात्री दवरात. आनी जेन्ना परत हाजेर एक रिपोर्ट जातलो तेन्ना द ऑथॉरिटीज वील गेट बॅक टू यू आनी ताजेर योग्य विचार विनिमय जातलो. आनी ऑर्गनायझर्सा कडल्यान जे सजेशन्स आयल्या जाणी सजेशन्स केल्या व्हॅल्युएबल तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.